थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया. या घडये देवाची उतरां आमी नियाळ करूंक सांगाता जमल्या, सांगाता मेळून आमी देवाची उतरां नियाळ करया. आमी जेसूक सोदून आयला. कोण सकट जेसूक सोदून आयल्यांत गे खंडीत जावन तुमकां जेसू मेळटा. जेसू उलयता, जेसू आशिर्वादीत करता. देखून भाव भयणीनो, जेसू नीस जावन आमच्या मदगात आसा. कारण कितें म्हळ्यार ताणें जेसून कितें सांगलां तें सत जावन आसा. दोग वात एक म्हजे नवे सांगाता मेळटात, थंयसर हांव आसा. ते मागतात म्हणून बावार्थ दवरून जेसू क्रिस्ताच्या नांवान सांगाता मेळटा आसतना थंय जेसू क्रिस्त आमच्या मदगात आसा. जायत्यो पटी आमी सांगाता मेळून मागता न्हय, जेजू आसना. कित्याक आसना? बावार्थ आसना. बावार्थ नासल्या वेळार आमी सांगाता मेळून मागल्यार जेजू आसना. बावार्थ गरजेचो जावन आसा. बावार्थ खंयच्या वयर? ताच्या उतरां वयर जावन आसा. बेश्टें बावार्थ आसा म्हणून तोंडांत उसारचें न्हय. आतां तुमकां इसारल्यार बावार्थ आसा गी म्हूण इसारल्यार बावार्थ आसा म्हूण सांगतात. खंयच्याच बावार्थ तुमच्या बावार्थाक आदार कितें जावन आसा तें गरजेचें जावन आसा. तशेंच भाव भयणीनो, कोणी एका बायलेक इसारता, ओ कोण म्हणून इसारतना ओ म्हजो घोव म्हणून सांगता. ताका आदार कितें? तो घोव म्हणून सांगूंक आदार कितें म्हणून इसारल्यार कितें तुमी दाखयतात? आधार जायचे न्ही गे. सगळ्याक मॅरेज सर्टिफिकेट आसा, गव्हर्मेंटाक दाखयचे न्ही गे. गव्हर्मेंट इसारता कोणायक वचून या ओ म्हजो पती म्हणून सांगल्यार गव्हर्मेंट ओप्पाता गे ना. थंयसर एक सर्टिफिकेट जायचे. सर्टिफिकेट एक आधार जावन आसा. थंयसर कार्य म्हणी थंयसर आधार म्हणूंक जायना, कोणेय बांदून वचयत. पूण सर्टिफिकेट तितले इजिली जायना. तातूंत एक गव्हर्मेंटाची सिग्नेचर आसता, थंयसर सील आसता, साक्ष्य आसतात, थंयसर फोटो आसता. हे सकट आसले वरवीं थंयसर सर्टिफिकेट म्हणटा. पूण डुप्लिकेटय करतात सोडा, पूण एक आधार आमकां आसता. तुमी कितेंय ह्या गव्हर्मेंटान कितेंय तुमी काणगेचे जाल्यार तुमकां एक ID प्रूफ जायचे पडटा. देखून पॅन कार्ड आमी दिता, आधार कार्ड आमी दिता. हे सकट आधार जावन आसा. तशेंच तुमच्या बावार्थाक आधार कितें जावन आसा? कितें कुरीस दाखयतात गे. थंयसर तुमची कार्यमणी दाखयल्या पळय कुरीस दाखयतात गे, बायबल दाखयतात गे. हें कोणेय दाखयवेत, हो आधार न्ही भाव भयणीनो. कुरीस उखलून धरून दाखोवचें आधार न्ही, बायबल धरून दाखोवचेंय न्ही आधार. तर नीज आधार कितें जावन आसा? तुज्या काळजांत आसची देवाची उतरां जावन आसात. तुज्या काळजांत तुवें ओंपुल्ली देवाची उतरां नीज जावन तो आधार जावन आसा तुमच्या भावार्थाक. कालच्या दिसा एका घरा गेल्ल्या वेळार एका भयणीन एक सवाल विचारलें आनी ते सवाल बरें ते सवाल तिणें विचारलें. आनी ते सवाल कितें जावन आसा म्हळ्यार देवाक आराधन करचें कशें? कितें जावन आसा आराधन म्हळ्यार कशें करचें हांवें आराधन म्हणून बरें एक सवाल तिणें विचारलें. देवाक आराधन करचें म्हळ्यार कितें? देवाक आराधन करचें कशें? तुमच्या आराधनाक आधार जायचे. आधार नासतना आराधन केल्यार तें आराधन जायना. आराधन बरीच दिसता पूण आराधन तें जायना. आराधन म्हणचें जावन आसा एकल्याक मात्र सीमित जावन आसचें. देवाक मात्र थंयसर आराधन करचें. वर्शीप इज ओन्ली टू गॉड, नॉट एनीबडी. आराधन देवाक मात्र जावन आसा. तर कोणायक आमी आराधन करियत गी म्हळ्यार तुमी जाय जाल्यार कोणायक आराधन करियत. तुमी कोणाक आराधन करतात तिंत तुजो देव जावन आसतात. थोडी ह्या संवसाराची वस्तू आराधन करतात, थोडी मनशांक आराधन करतात, थोडी कितें कितें सकट आराधन करतात. तर भाव भयणीनो, ती कितें आराधन करतात गी
तेंट तांकां देव जावन आसता. तर भाव भयणीनो, देव एकलोच जावन आसा. देवाक एकल्याकच आराधन करीचे. तर पयलें म्हाका देव एकलोच कोण म्हणून म्हाका अर्थ जायचे. ताच्या उपरांत आराधनाक आदार तुका जाय. आमी सांगलें न्ही बावार्थाक आदार कितें. बावार्थ म्हणटा आसतना आमी सकड क्रिस्ती बावार्थी म्हणून आमी सांगता. क्रिस्ती बावार्थी म्हणून आमी सांगता. सकड बावार्थी न्ही तुमच्या बावार्थाक आदार कितें म्हणून तुमकां विचारल्यार तुमकां आदार जायचे. दुसऱ्यांक दाखोवंक न्ही, तुमकां तुमच्या भितर एक गॅरंटी जायचे, आधार जायचे. एका पतीन एक गॅरंटी जायचे, वस्तू म्हजो पती म्हणून. दुसऱ्यांक गॅरंटी जायचे म्हूण गरज ना. तशेंच त्या पतीक गॅरंटी आसाचे, यंत म्हजी बायल म्हणून गॅरंटी आसाचे. दुसऱ्यांक गॅरंटी ना जाल्यार ओडना. तशेंच भुरग्यांक एक गॅरंटी जायचे, वस्तू म्हजो बापाय, इत्त म्हजी आवय म्हणून गॅरंटी आसाचे. तशेंच भाव भयणीनो, क्रिस्ती बावार्थाक तुमकां एक आदार जायचे. ओसू म्हजो रक्षक, जेजू क्रिस्तस म्हजो स्वामी, जेजू क्रिस्तस म्हजो यजमान, जेजू क्रिस्तस म्हजो बाप, जेजू क्रिस्तस म्हजो देव, जेजू क्रिस्तस रक्षक म्हणून तुका एक गॅरंटी ना जाल्यार तुका देवाक आराधन करूंक जायना. पयले बावार्थाक खरो एक बुन्याद जायचे, एक एविडन्स जायचे. कितें तुजे ट्रू एविडन्स ऑफ युअर फेथ म्हणून विचारतना वर्ड ऑफ गॉड इज द ओनली ट्रू एविडन्स फॉर युअर फेथ. देवाचे उतार मात्र जावन आसा आमच्या बावार्थाची बुन्याद जावन आसा आनी सारकी आनी सूक्त आदार तो जावन आसा. तशेंच आमच्या आराधनाक आदार जावन आसा देवाचे उतारच जावन आसा. देवाचे उतराचो आराधन नासतना देवाक आराधन करूंक आमकां साध्य जायना. सैतानाक आराधन करूंक तुका देवाचे उतरां जायचे म्हूण गरज ना. देवाच्या उतराची जाणवाय तुका जायचे म्हूण ना सैतानाक आराधन करूंक. पूण देवाक आराधन करीचे जाल्यार, एकानीच देवाक तुवें आराधन करीचे जाल्यार पयलें तुका स्वताची वळख जायचे. इफ यू वॉन्ट टू वर्शीप वन ट्रू लिव्हिंग गॉड, यू मस्ट हॅव ए ट्रू फेथ विच इज बेस्ड ऑन द वर्ड ऑफ गॉड. नीज देवाक, एका निजा देवाक आराधन करून जिवंक तुका भुरगें जावन आराधन करून जिवंक जाय जाल्यार, खरो बावार्थांत जिवंक तुका जाय जाल्यार म्हज्या बावार्थाक आनी आराधनाक एकच आदार जावन आसा देवाच्या उतरांत आसचें सत, दुसरें खंयचेंय न्ही. हे ना जाल्यार तुजो बावार्थी सारको आसना, तुजें आराधनय सारकें आसना. बावार्थ सारको नासतना आराधनी समाधान आसना. आराधन सारकें ना जाल्यार तुमी कितें सकड करनासात गी तें कोणाक वेता गोता गी, सैतानाक ते वेता. ते देवाक वसना, सर्वेस्परा देवाक वसना, रक्षकाक आमच्या जेजू क्रिस्ताक वसना, थंयसर त्रिंदादीक वसना. देखून भाव भयणीनो, आमी मस्त केअरफुल आसा जे आमच्या फेथ आनी वर्शिपा विशांत, बावार्था विशांत आनी आराधना विशांत आमी मस्त जागृत काणगेचे. कित्याक म्हळ्यार आमच्या सस्नीक जिविताक ते बाधा काडटा. आमच्या सस्नीक जिविताक बाधा काडचे विशय जावन आसा भाव भयणीन. ह्या संवसाराचे विशय न्ही, संवसाराचे सेटल जावचे न्ही हांगासर. हांगा ह्या संवसारांत कोणायकी आराधन केल्यार जाता, हात जोडी येत कितें सकड करी येत, पूण तुज्या सस्नीक जिविता पासत हे गरजेचें जावन आसा भाव भयणीनो. ह्या संसार जाल्या उपरांत शाश्वत रितीन सर्गींच्या राजांत देवा मुखार जिवची तें जिवीत जावन आसा, संबंध जाल्लें जावन आसा. बावार्थ आनी आराधन मस्त गरजेचें जावन आसा. पूण ह्या जनरेशनांत देवान त्याच दिसा जेजू क्रिस्तान सांगलें फेथलेस अँड बर्वस जनरेशन म्हणून सांगलें. बावार्थ नातल्ले दुष्ट आसा, फेथ ना थंयसर दुष्टता ना, म्हळ्यार थंयसर
बावार्थ नातले थंयसर दुष्टपण आमचे ते आसा. बावार्थ नातल्या दुष्ट पिळगे म्हळ्यार विकाळ सर्पानो म्हणून तुमकां आपयल्लें. त्या दीस कोणाक पळोवन जेजून सांगलें, संवसाराच्या लोकांक आसल्याक थंयसर सांगू ना, देव मागणे बावार्थ म्हणल्या त्या लोकांक म्हणलें जेजू क्रिस्तान बावार्थ नातलेल्या विकाळ सर्पानो आनी कितलो तेंप हांवें तुका सोसून व्हरचें म्हूण विचारलें. तशेंच आज बावार्थ नातली थंयसर दुष्ट पिळगी आसा जाल्यार आमच्या क्रिस्तांवपणांत आसा. बावार्थ ना पूण थंयसर दुष्टतन आसा, कपटपण आसा, पूण एकली क्रिस्तांव जावन आसात पूण सारको बावार्थ ना. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतराचे सत ना. थंयसर देर इज नो ट्रू नॉलेज ऑफ ट्रू गॉड्स वर्ड. देखूनच थंयसर बावार्थ ना, ट्रू फेथ ना. तशेंच बावार्थ नातल्या त्या काळजांत, त्या दुष्ट काळजान आमी देवाक आराधन करूंक जायना भाव भयणीनो. देखूनच ताका संबंध जाल्ले, आमच्या बावार्थाक आनी आराधनाक संबंध जाल्ले थोडे विशय देवाच्या उतरां वयर आमी शिकया भाव भयणीनो. सस्नीक जिवितांत तुमकां बावार्थ आसा गी, तुमकां जाय गी. बावार्थ आसूं दी वसूं दी पूण सस्नीक जिवीत आसा. देखून मनशाच्या आत्म्यांत मनशाचो आत्मो देवाचो जावन आसा. देखून देव आमचे काळीज आशेता. ही कूड मातयेंतल्यान जाल्ली, ती मातयेक येता पूण तुज्या भितर आसचें थंयसर माती न्ही, बगर देवान थंयसर उस्वास पुंकुल्लो आत्मो जावन आसा. जर तर हो आत्मो तुवें होगडायलो जाल्यार ताका आत्मो होगडावचो म्हणटात. आत्मो होगडावत गी, खंडीत होगडावयत. आत्मो जर तर तूं होगडायशी जाल्यार आत्मो खंय वेता म्हळ्यार थंयसर सैतानांत थंय आनी थंय एमकोंडांत शाश्वत रितीन थंय निवास करता. ताका थंयसर सस्नीक मरण म्हणटात. पूण जेजू क्रिस्ताचें तें रक्षण तुवें घेवन बावार्थ तुवें उरोवन देवाक आराधन करन तूं जियेशी जाल्यार एक रुपया तुका खर्च ना, कोणायचो हात पांय धरीचे म्हूण गरज ना. सत तुवें जाणा जायचें. उतराची थंयसर जाणवाय तुका जाय, देवाची जाणवाय तुका जाय आनी तशें तूं जियेताय जाल्यार शाश्वत रितीन सर्गींच्या राजांत बापाच्या कुशीन जेजू क्रिस्त सांगता निरंतर ताचो आनंद अनुभव करन, दूख नासतना, मरण नासतना संपूर्ण रितीच्या मोगांत समाधानांत तुका जियेव येत. आतां तुमचें थंय विंचोवण आसा, तुमकां खंयचें जाय तुमी विंचयेत. बेश्टे आमी त्या एका इगर्जेक वेता, बायबल वाचता, मागणी करता म्हणल्यार सर्क मेळना. डेली इगर्जेक आमी वेता, डेली आमी मागणी करता, डेली आमी बायबल वाचता म्हणून सांगून सर्ग मेळटा म्हळ्यार गॅरंटी मेळना, 100% मेळना. देखून हांवें कितें करचें म्हळ्यार पयलें बावार्थ हांवें सांबाळूंक आसा. सारक्या रितीन देवाक मात्र आमी आराधन करन जियोंक आसा. इतलेंच पुरो. 100% गॅरंटी सर्गींचें राज सस्नीक जिवीत आमकां मेळटा. ताच्या वागदानांत, ताच्या त्या प्रॉमिसांत तो केदींच फाटी सरना. आमचें तोंड पळोवन मनशांक कशें तोंड पळोवन सांगतात तशें ओ बरो, ओ पाड आमी तोंड पळोवन म्हणटा. ओ ही जात, ही ती जात. थंयसर कॅथलीक, प्रोटेस्टंट आमी तोंड पळोवन ही इगर्जेक येतात, इगर्जेक येनात म्हणून हांव आनी तूं पळोवन आसा. संवसाराचो लोक आमी तोंड पळोवन उलयता पूण जेजू क्रिस्त हे सकट खंयचेंय पळयना. हाच्या भितर बावार्थ आसा गी, सारको बावार्थ आसा गी, सारक्या बावार्थांत हो जीवन आसा गी. बापाक आराधन करन जियेल्लो व्यक्ती गी 100% पळोवचें एंत जावन आसा. आमच्या काळजांत आसो बावार्थ तो पळयता. आमचो बावार्थ समा करूंक, सारकें करूंक, आमचो बावार्थ सारको जावंक, आराधनांत आमी थीर रावूंक जाय जाल्ली थोडी मात्र सतां देवाच्या उतरा प्रकार आमी शिकया.
शिकून आमी हेरांकी ती वांटीचे, हेरांकी शिकोवन दिवचे आमचे जायचे. थंयसर सगळो गांव तुका उद्धार करूंक जायना जाल्यार तुज्या घराच्या भुरग्यांक म्हणी इल्लेशें हें सांगून अर्थ करया. तुमच्या कुटुंबांत आसच्या थंयसर घोवाक जावंक पुरो, बायलेक जावंक पुरो, भुरग्यांक जावंक पुरो, तांकां म्हणी वाचोवंक जाल्यार तुमी तुमच्या काळजांत हें स्विकार करा. 7 जाणां जाया, एटलिस्ट तूं आनी तुजें घराणें म्हणी बाचाव जावं दे. इल्ले एक्स्ट्रा मौन आसा जाल्यार 4 जाणांक शुभवार्ता दिया. दुसरें कितेंय आमी ह्या संवसारांत उखलून व्हरना. कितलेंय तूं घडल्यार इंडियान जावंक पुरो, फॉरिनान जावंक पुरो, कितलेंय तूं घडल्यार तुमकां लास्ट मेल्या उपरांत घालचें मातीत. तूं फॉरिनाक वचून गोल्ड हाडना म्हळ्यार तूं 1 ग्राम गोल्ड तूं मेल्ल्या वेळार तुका घालनात. तुज्या कुडींत एक जर तर 1 ग्राम दिसल्यार ते वोण काडून समेत तुका मातयेंत घालतात. गोल्डा पासत थंयसर कात्या बरी दुडून थंय वचून पयशे करच्या बदलाक 7 जाणां जावन देवाक आराधन करून ह्या बोवाडांत संतोषान समाधानान तुमी जिया, देवाची भुरगीं जावन जिया. हें देव आशेता. देव दुसरें कितें तुमच्या तान आशिना. तुमी चर्च बांदीचे, व्हडले इगर्ज बांदीचे, अशंत येचे, अशंत दिंबी घालीचे, थंयसर दिंबी घालीचे, थंयसर अशंत कुरीस काडीचे, कुर्साची कूर काडीचे, अशंत करून तुवें जियेचे, अशें पुरा करीचे म्हणून, ह्या बरीत करीचे, अशंत करीचे म्हणून, बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे अशंत काडीचे म्हणून देव आशेना. समजलें गी तुमकां? बायबल अशंत धरीचे, बायबल वासीचेत. वासिना जाल्यार तुमी कोणाक वेतात हालेलुया म्हणचेत, ना जाल्यार कितेंगी जाता हालेलुया म्हणना जाल्यार. म्हणून देवाचे सिस्टम नाही, ते तुजी खुशी जावन आसा. पूण देव आशेता एकच एक, हांवें आनी तुवें हर एकल्यांनी आमी देवाची भुरगीं जावन जियेचे. भुरगीं म्हणटा आसतना पयलें मेळटा काले म्हळ्यार स्वतंत्र आसता, फ्रीडम आसता. आवय बापयानो, तुमच्या घरांत तुमच्या भुरग्यांक स्वातंत्र्य आसा गी ना? आसा गी? तुमच्याच घरांत तुमच्या भुरग्यांक भुरगीं जाताना उदक जाय जाताना कितलीं भुरगीं आवयचे बापायचे परमिशन काणयोन थंयसर पियेतात. धाकटीं भुरगीं आसतना उदक दिवचें पडटा, तीं बेबी सिटिंगार आसतात. दुसरें कोणेंय तांकां दिवचें पडटा. जेवण जाय जाताना भूक लागता तांकां दिवचें पडटा. पूण वाडतना व्हड जाताना आतां मुशेरी उदक जाय, आनी किदें उदक दी म्हणून टॉर्चर केल्यार आवयक खुशी जाता गी? सादारण जावन उदक पियोंक थंयसर वचून पियेतात तान लागतना. तुमच्या घरांत टीव्ही ऑन करूंक, फ्रीज ओपन करूंक कोणाचें परमिशन तुमी विचारतात गी? तुमच्या घरांत पांया वयर पांय घालून न्हिदूंक उठूंक कितें सकड बापाय लागी हांवें पांया वयर पांय घालयत गी, अशें बसयत गी म्हणून विचारतात गी? कशें बसोचें डाडा म्हणून आमी विचारता गी? आमी तशें कितें विचारन आवय कडेन बापाय कडेन विचारन आमी उलोवंक वता गी? आवय कडेन विचारन बापाय कडेन कशें उलयचें? आत्तां बापाय येता कशें सकड आमी थंयसर डॅडी म्हणून पळयचें गी, डाडा म्हणून पळयचें गी, अशें हात वयर करीचे गी, ताचे उपरांत अशें करन सांगून मागीर उलयचें गी म्हणून तुमी विचारतात गी? तशें सकड सिस्टम करन तुमच्या बापाय लागीं उलयतात गी? तुमच्या बापाय लागीं रावूंक की तुमच्या आवय लागीं वचूंक की तुमकां फूल फ्रीडम आसा गी? आसा. भाव भयणीनो, पयलीं आमकां अर्थ जायचे देव कोण म्हणून आमकां अर्थ जायचे. बावार्थ आनी आराधनाक संबंध जाल्ले पयलें तुका गोत जायचे तो कोण जावन आसा. देव एकनीच देव कोण जावन आसा, तुजो देव कोण जावन आसा ते पयलें तुका अर्थ जायचे. थंयसर काणी आयकून गेल्ले बरी आयकल्यार कितेंचो अर्थ जायना. मगर तुका अर्थ जायचे, ओत्त म्हजो बाप, ओत्त म्हजी आवय म्हणून तुका अर्थ जायचे, तुका खानमीन जायचे. देवाच्या विशयांत तशेंच ओत्त म्हजो देव एकलोच बाप म्हजो जावन आसा, तोच म्हजो रक्षक जेसू क्रिस्त म्हजो देव जावन आसा. जीसस क्रायस्ट इज माय लॉर्ड गॉड रिडीमर. ही इज ओनली माय सेवियर, ओनली ट्रू गॉड,
ट्रू वे, ट्रू लाईफ, ट्रू वे हे म्हाका अर्थ जायचे. जर तर हे अर्थ जायना जाल्यार आमी बावार्थाचे व्यभिचारी जाता, आमी थंयसर दुश्ट पिळगी जाता आनी पिळगी जावन आमी हेमकोंडाक वचचे पडात. हे आमकां पयले अर्थ जायचे. हे अर्थ खंय जावचे म्हळ्यार देवाच्या उतरा वरवीं. कोणी एक काणी सांगली, काणी आयकल्यार तुमकां अर्थ जायना. देवाचे उतार हांवें वासीचे, देवाचे उतार हांवें अर्थ करीचे, देवाच्या उतरा प्रकार तातला कळटा आमकां. पवित्र उतरां बरयल्ली, मनशाच्या प्रेरणान बरयल्ली न्ही, मनशाच्या बुदवंतकाय बरयल्ली न्ही, पवित्र आत्म्यान प्रेरण दिलें मनशांक आनी थंयसर तांणी बरयलें. हू इज द ऑथर ऑफ होली बायबल म्हणून कोणें विचारल्यार ताका बायबलांत थंय जाप आसा, एकच एक जाप जावन आसा, होली स्पिरीट इज द ऑथर ऑफ द बायबल. गॉड इज द ऑथर ऑफ द बायबल. देखून तो आमी थंयसर देवाच्या उतराक आपयता. हे देवाचे उतार नापयता. कित्याक तुमी वर्ड ऑफ गॉड म्हणटात? कित्याक देवाचे उतार म्हणून तुमी म्हणटात बायबलाक? कित्याक देवाचे उतार म्हणून तुमी सांगतात? मनशांनी बरयल्लें, मनशांनी तर बरयल्लें, पूण प्रेरण मनशाचें न्ही. देखून तो हे मनशांक अर्थ जायना. कोणी मनशाक हे वाचल्याक अर्थ जायना, ताच्या तकलेक वचना, मनशाच्या जाणवान ते अर्थ जायना. देखून तो उतराचे बोधन जाय, उतार अर्थ जायचे, उतार बोधन जावन उपदेश जाय आमकां आनी देवाच्या आत्म्याची आमकां मजत जाय. हे तुमकां अर्थ जायचे जाल्यार पवित्र आत्म्याची मजत तुका जाय. पवित्र आत्म्याची मजत नासतना, विदाउट द हेल्प ऑफ द होली स्पिरीट, यू कॅनॉट अंडरस्टँड द रिटन वर्ड ऑफ गॉड. इट इज ओनली स्टोरी बुक फॉर यू. हिस्ट्री बुक जाता. तें हांगा जाल्लें, तें जाल्लें, हें जाल्लें, हें हिस्ट्री, अशें हिस्ट्री मात्र पुस्तक जाता, असो एक बूक जाता. इन्फॉर्मेशन तुमकां मेळटा, पूण स्वताची वळख तुका मेळना, स्वताचें प्रकटन तुका मेळना, रेव्हलेशन ऑफ ट्रूथ तुका मेळना. स्वताची वळख तुका ना जाल्यार आत्म्यान तूं मरण पावताय. थंयसर दैव भ्रश्ट म्हळ्यार बावार्थाचो भ्रश्ट, थंयसर बावार्थाचो व्यभिचार करून आमी पयस वता. क्रिस्तांवाचें नांव आमचें तें आसा. आंतोनी, पाऊल, पीटर हें सकट आसता. मेरी, फिलोमिना, जोसफीन आनी जायतीं नांवां आसतात. नांवाक आमी क्रिस्तांव जावन आसा, पूण भितर डाम्मी जावन आसा, भितर काली जावन आसा, खाली आयदान मात्र जावन आसा. तेंच ना, तेंच प्रयोजन ना भाव भयणीनो. जर तर तुज्या खालीपण तुज्या भितर आसा जाल्यार थंय सैतान येता आनी थंयसर व्हरता. हें कित्याक खाली आसा न्ही, आमी इल्लेशें बऱ्या म्हणून टेन्शन घालता. राग, मोसर कितें सकट सैतानाच्या मोतीन आसा पळय, ते सकट आमच्या खाली त्या मोतींत घालता आनी हें पुरो आमी चिंतून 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 पेशंट जाता. पाठ दुख, हार्ट फेल, BP, शुगर हें सकट तें हें म्हणून येवन आमी कितें करता. ताचे उपरांत थंयसर एक मागणें आसा, थंय एक प्रेयर आसा, हांगा एक प्रेयर आसा म्हणून आमी धांवता. आनी जादूगार जाल्ले जायते युट्यूबार, सोशल मिडियार आसात, तुजे पिडा गूण करता म्हणून ताका एक टेक्नीक सांगतात. पिडा गूण जाता, तुजी पिडा गूण जाल्यार तुजे काळीज खालीच आसा न्ही. तुजें काळीज खाली आसल्या त्या खाली काळजांत कितलेय तूं कुडीची पिडा गूण जाल्यार एक दीस मरताय, मेल्या उपरांत तुका येताय. ताचे उपरांत एक सवाल येता, कोणाकूच तूं कोणें पळयलां न्ही. कोणें पळयलां म्हळ्यार कोणें पळयलां की पळोवना की म्हाका गोत्तू ना, पूण थंयसर मरून समाधी जावन पुनर्जीवन पण जावन जेजून सांगिल्लो एकलो आसा, तो जेजू क्रिस्त जावन आसा. ती एक साक्ष आमकां पुरो. जेजू क्रिस्ताची साक्ष मात्र आमकां पुरो. कोणी येवन सांगची गरज ना. देखून जेजू मेलो, समाधी जावन ते मरण ताणें जिखलां. थंयसर हेमकोणाकी थंयसर पाताळांत वचून थंयसर आसच्या मरणाकी जिखून सर्गाक उबारून वचून सर्ग कसो आसा, भुमी कशी आसा, हेमकोण कसो आसा म्हणलो डिटेल सांगलो जेजू क्रिस्त जावन आसा. तर जेजू क्रिस्तान सांगलें आमकां पुरो जावन आसा. आनी थर्ड पर्सन वचून सांगून वचून
पळोवन येवन सांगची गरज ना. जेजू क्रिस्त मनीस जावन जियेलो म्हणले साक्ष आसा. ताका कितें पोटकिरी साक्ष सांगीचे म्हूण गरज ना. जेजू क्रिस्त म्हणलो मनीस ह्या भुमींत 2025 वर्सां पयले जल्मालो, जेरुसलेमान जल्मालो, तो जियेलो अशें बोधन केलें, अशें तें धमसार धांवडायलें. ताका जेजू क्रिस्ताक जुदेवांनी थंयसर रोमनारांनी सांगाता मेळोन त्या कुर्सार मरण दिलें. मात्र न्ही थंयसर समाधी जालो, पुनर्जीवन जाल्ल्या की साक्ष्य आसात पुरो आमकां. हें कितें कोणें चेंज करचें म्हूण गरज ना न्ही. हें कांय खाणी न्ही, हें मेथॉलॉजी न्ही, मिथ्स न्ही. हें हिस्ट्री जावन आसा. हें नीज जाल्लीं घडितां जावन आसात. हें जावना म्हूण कोणाक जावूंक जायना न्ही. आतां जर तर तुज्या कुटुंबांत आब व्हडली माय पिज्जी पुरो आसली म्हणून सांगूंक कोणी थंयसर एविडन्स कांय जायचें म्हूण ना. कोणी तांकां थंयसर ना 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 ती नातली म्हणून सांगूंक जायना. ह्या संवसाराच्या सकट आमी नो म्हूण येता, पूण जेजू क्रिस्ताच्या साक्षीक आमी ना म्हणूंक जायना. कितें सकट ताणें सांगलां तें सकट जारी जावन आसा, आजुनी जावन आसा आनी मुखारय जारी जातलें. तें जेजू क्रिस्तान सांगलें दोळे दांकून आमकां पातयेत. देखून भाव भयणीनो, देवाचे उतार आमकां पातयेवंक मस्त सुलभ जावन आसा. दुसरें पुरा पातयेवंक आमकां कश्ट जाता. देवाच्या उतरांत कितें सकट बरयलां तें सकट जारी जावनूच आसा, आनी मुखार कितें सकट बरयलां गी तें सकट जारी जाता. देखून हांवें आनी तुवें कितें करिचें म्हळ्यार आमचो भावार्थ सारको करिचें. वी नीड टू स्ट्रेंथन आवर फेथ थ्रू द नॉलेज ऑफ गॉड्स वर्ड अँड द हेल्प ऑफ द होली स्पिरिट. पवित्रात्म्याच्या बळान, पवित्रात्म्याच्या कुमकेन, देवाच्या जाणवायेन आमचो भावार्थ आमी स्ट्रॉंग करिचें, आमी घट करिचें. आमची घर पुरा कितें घट करना जाल्यार व्हडना, तुमचे स्थानमान घट करना जाल्यार व्हडना, तुमची भलायकी, तुमचो कितें सकट संपादन आसा कितें सकट घट करना जाल्यार व्हडना. एक ना एक दीस ते सकट आमी सांडून वचूंक आसा, तें होगडावंक आसा एक दीस. पूण भावार्थ तुजो घट करना जाल्यार आमचो सासनीक जिवीत नश्ट जाता. तुमी घट करिचे, तुमच्या सांगाताच्या हर एकल्यानी ते भावार्थ घट करिचे, स्ट्रॉंग करिचे. देखून देवाच्या उतरा मुखांतर आमी या आतां देवाच्या उतरा मुखांतर आमी वेता. थोड्यांक बायबल ओपन केल्यार मात्र न्ही देवाचे उतार म्हणून. देवाचे उतार जर तर ओपन करना जाल्यार थंयसर आयल्यान येवन गेले म्हणून सांगतात. बायबल पंडिती आसतात न्ही, पंडितांकी सांगिचे न्ही. देखून तो सगळ्यांक उपयोग जाता. हें कितें खंय आसा म्हणून तुमकां उपयोग जाता. भावार्थांनी आराधना विशांत आमी नियाळ करनासाव, अर्थ करनासाव आमची मोत संपूर्ण रितीन उसारच्या त्या एका उतरा वयर तुमी मायंड दिया. दुसऱ्या खंयच्या कितें नाकात. जर तर दिता जाल्यार मात तुमकां अर्थ जाता, पूण सैतान तुमची मोत तिशी निशीन पुरो व्हरता. ताणें काम करचें खंय म्हळ्यार ताच्या तुमच्या मोतीन जावन आसा. जेजू क्रिस्ताक शोधन दिलें सैतानान खंय ताच्या मोतीन जावन आसा. तें शोधन ताणें जिखलें. जिखूंक जाता गी, जिखूंक जाता. कित्याक म्हळ्यार तुजी मोत थंयसर तुजें सांगाता आसा. देखून तुका जिखूंक जाता. तुजी मोत देखून देवाच्या उतरा कडेन तुवें दिल्यार तुका अर्थ करून दिवचो देव सावन आसा. देवान अर्थ करनासतना तुका कोणाक अर्थ जायना. देव कोणाक अर्थ करयता म्हळ्यार तुजी मोत केदाळा तूं दिताय. तुजी मोत दितना पवित्रात्मा तुका अर्थ करूंक कुमो करता. पवित्रात्मा तुका अर्थ करयता. हें तूं अर्थ करशी जाल्यार तूं कसो जियेताय तशें जियेनाय तुका जिवंक साध्य जायना. हें आराधन करताय पळय तेले डम्मी आराधन करूंक तुका जायना. डम्मी आराधन करतले सांगता तुका रावूंक जायना. मागणे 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 कितें करतात म्हळ्यार तले मागणी तुका करूंक जायना. जर तर तुका केदाळ समजता नीज भावार्थ कितें, नीज आराधन कितें म्हणून, देव कोण, नीज देव कोण, नीज मागणे म्हणून तुका अर्थ जाताना तुका डम्मी खंयचें करूंक जायना. सांप्रदायिक रितीन कितें सकट करूंक जायना.
मनशाच्या सैमान तुका कितेंच करूंक जायना, पवित्र आत्मो सांगिल्ल्या बरी तुका करूंक जाता. तसो पावर असो दुसरो जावन आसा, तसो आनंद असो दुसरो जावन आसा, तसो संतोष दुसरो जावन आसा. तो अनुभव करून मात्र तुका अनुभव करूंक जाता. सोड न्हू ते कोणाय की तुका विवरसून जायना. आंबो कसो आहा म्हणून तूं केदाळा खावन खाताना मात्र तुका गरज जाता. साखर तुका कशी आसा म्हळ्यार तुका केल्यार मात तुका कळटा. उदका विशयान तुका सांगल्यार, आंब्या विशयान तुका सांगल्यार तुका टेस्ट अनुभव करूंक जायना, ताची रूच तुका सांगूंक जायना. इल्लेशें तुका केल्यार पुरो तुका ताची रूच कळटा. तशेंच तशेंच भावार्था विशयांत, आराधना विशयांत, मागण्या विशयांत, सर्गींच्या रासा विशयांत, हांवें सांगिल्ल्या विशयांत सांगिल्ल्या वरवीं तुका आशा येता. सोड न्हू आशा जाल्या उपरांत कितें करता आमी? ते खाणयोन आमी खाता. आशा तुमकां आडी येता पूण खावोंक जायना. खावचे तुवेंच खायचे. खावोवचें कोणें? देवान. जर तर तूं रेडी आसा जाल्यार होली स्पिरीट तुका थंयसर कुमोग करता. एक पुटी तूं हें काशी जाल्यार जंक फूड तूं खावचें रावयताय. जंक फूड खंयचें? ह्या आतां गोत आसा तुमकां थोड्या रिट्रीट सेंटरांनी, थोड्या प्रेयर ग्रुपांनी, थोड्या मिनिस्ट्रींत, थोड्या कॅरिझमॅटीक ग्रुपांत आनी जायत्या इगर्जांनी जावन आसा थंयसर जंक फूड मात मेळटा. केवल स्पिरिच्युअल जंक मेळटा. आत्मीक जंक फूड तुमकां मेळनासा. आमकां गोत आसा जंक फूड केल्यार आमची कूड कितें जाता म्हणून. होम मेड फूड आमी केल्या वेळार आमकां बरें जाता. देखून आज जंक फूड खावन खावन आमचो भावार्थ जंक फेथ जाला. जंक बिलिवर्स, जंक वर्शिपर्स, जंक क्रिश्चियानिटी is increasing because of junk food served in junk churches, junk prayer groups, junk retreat centers. Not all churches, not all retreat centers, not all prayer groups. There are junks. तुम्ही खंय आसात, तुम्ही जंक फूड खावन जंकांत आसात गी पळया. सैतान येवन हे म्हणून सांगतना थंयसर सैतानाक जिखूंक तुमकां जाता गी. शोधन येताना तुमकां जिखूंक जाता गी. थंयसर दुरीच्या येताना तुमकां जिखूंक तुमकां जाता गी. कुटुंबांत समाधान तुमकां उरोवंक जाता गी. कुटुंबांत फेलोशीप ऐक्यते तुमकां थंयसर एका मनान तुमकां रावूंक जाता गी. थंयसर संशय करनासतना मोगान आनी भावार्थान तुमकां जिवंक जाता गी. दुबावांत जियोवन, दुबावांत भुरगे जावन, दुबाव जावन थंयसर जल्माले ते भुरगे विचित्र रितीन जियेता. कशें आमी जिवन आसा गो बायलां. आमी जंक खावन आयतारा मात्र गरजेन आसता. जंक क्रिश्चियानिटी चड जावन आसा. देखून तुमच्या जिवितांत ह्या जंकांतावन भायर येवन एक होम मेड तुमी जायचे. आमचो होम खंयचें? सर्ग जावन आसा आनी थंय तावन सप्लाय जावन आसचें. आमच्या काळजांत रिगल्यार आमी यू वील रीच द होम. एका दिसा तुमी थंय वचून पावतात. ना जाल्यार जंक फूड खावन खावन आस्पत्रेंत रिगून हें कोणाकच आमी रावचे पडात. जंक फूड आमी कित्याक खावचें? गोता गी? बिकॉज ऑफ द टेस्ट. देखून ह्या देवाची उतरां तुमी आयकतना हें तुमकां टेस्ट तुमकां बोगाना. कित्याक तूं कांय काणी ना, कितेंच ना. देखून तितले टेस्ट म्हणून तुमकां बोगाना. टेस्ट म्हणून बघता कोणाक म्हळ्यार होम मेड फूड केल्ल्यांक ते टेस्ट म्हणून बघता. जंक फूड केल्ल्यांक आनी तूं जंक फूड नेंगी आनी तूं कितें टेस्ट ना म्हणून तुमकां बघता. कित्याक म्हळ्यार जंक फूड खावन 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 ह्या आत्म्यांत जंक स्पिरीट जाला. देखून तुका कश्ट जाता. देखून अर्थ जावंक तुमकां सांगून आसा. कित्याक तुमकां कश्ट जावन आसा? आयकूंक कश्ट जाता. थंय तुमकां बरें दिसना, बरें लागना. कित्याक म्हणून सांगूंक हें सांगून आसा. कित्याक म्हळ्यार तुमच्या आत्मीक जिवितांत तुमी जंक केल्ल्या वरवीं. देखून आज इल्ले म्हणी होम मेड फूड बरें खाण जेवण देवाचें उतार इल्लो वेळ आमच्या काळजांत आमी बऱ्या. होम फूड इल्ले टेस्ट करून पळया. बरें जाता जाल्यार तुमी खाण घ्या. घरांत खंय वचचे नाका. घरांत बसा आनी बायबल वाचा. होम मेड घरांत आसता तुमच्या बायबल. जंक फूड जाय जाल्यार भायर वचचें पडात. होम फूड जाय जाल्यार बायबल काड, उक्तो कर, पवित्र आत्म्या लागीं माग, वास. होम मेड. जंक जाय जाल्यार थंय वचचें पडटा.
ते काणी सांगतात, ते सांगतात, हे सांगतात, जादू करतात, उफ्फ करतात, हा करतात, पडतात, उठतात. ते आमकां पळयतना खुशी जाता, टेस्टी फूड म्हणून जाता. आमी धांवता, मागीर एक प्रीस आमी न्हिदता. त्या दळा खंयचेय जंक तुमकां उरयना, वांसयना. जंक स्पिरीट आमच्या भितर रिगून आसतात. जंक फूड गेल्यार जायत्यान थंय जंक स्पिरीट थंयसर आसात. उफ्फ म्हणून फुंकतना खंयचे येता गोत्ता गे, जंक स्पिरीटूच येता. कितें भितर आसा तेन्ना येता न्ही गे. फुंकचें रॉंग म्हणून न्ही, जेजूनी थंयसर फुंकलां, जेजून फुंकलें दुसरें. उफ्फ म्हणून थंयसर फुंकचें, हॉली स्पिरीट जायचें म्हणून गरज ना. देखून बी केअरफूल. देखून देवाच्या उतराच्या जाणवायेंत तुमी आसल्यार खंडीत जावन देवाच्या जाणवायेंत बोळवंत जावंक आमकां जाता. आराधनाच्या विशयांत आमी पळोवया हिब्रूज चॅप्टर 9 वर्स 1. हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 9 वर्स 1 आमी वाचता. 9 वर्स 1. खंयचोय बायबल जावंक पुरो, इंग्लीश, तेलुगू, कोंकणी, कन्नड जावंक पुरो, कितेंय जावंक पुरो. तो उक्तो करा, तुमच्या पेपरांत बरया, नोटबुकान बरया. तुमकां तातला बऱ्या रितीन घेवंक जाता. बऱ्या रितीन घेया. हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 9 वर्स 1. जर तर आमी आतां एक भांगार उडयल्यार आमी सगळ्यांक लोटून येवन आमी ते भांगार जाल्यार वण काण घेता. ताच्या की त्या रितीन आमी आतां घालना सावन ताचे मोल आमकां बांदूंक जायना. थंयसर नाणी जावंक पुरो, थंयसर मोतयां दुकरांच्या मुखार उडयनाका म्हूण सांगलां. हांगासर कोणी दुकर कोणी नात, देवाची भुरगींच आसात. त्यात एका बावार्थांत आमी घालना सावन घालचें खंयचें चीप जंक न्ही. थंयसर नास जावचें, थंयसर मोती न्ही. दुकरांनी थंयसर गुड्डावचें, थंयसर न्ही, मोती न्ही. सासणीक जिवीत दिवची देवाची उतरां जावन आसात. देखून ती उतरां आमच्या काळजांत आमी ती घेवया, आमच्या मोतीक ती घेवया, आमच्या जिवितांत ती घेवया. आतां पयल्या करारांत देव स्तुतीचें पळया, पयल्या करारांत देवाचे स्तुतीचे नियम, रुल्स अँड रेग्युलेशन्स आसली आनी मनशान बांदिल्लें पवित्र स्थान आसलें. परत आमी वाचया भाव भयणीनो, हिब्रूज चॅप्टर 9 वर्स 1. आतां पयल्या करारांत देवस्तुतेची नियमां आनी मनशांनी बांदिल्लें पवित्र स्थान आसलें. थंयसर पोरण्या सोल्ल्यांत, पोरण्या करारांत देवाक आराधन करूंक नियम आसले, रुल्स आसले, रेग्युलेशन्स आसले, कंडिशन्स आसले. आनी कितें आसलें? देवाक आराधन करूंक एक पवित्र स्थान आसलें, एक जागो आसलो, देवाळ म्हणून आसलें, एक बिल्डींग आसलें आनी नियम आसले. म्हणून पयले गजायेचें पयले बायबलांत थंयसर पोरनो सोल्लो आनी नवो सोल्लो आसा म्हणून आमकां गोत आसाचें. जेजू क्रिस्ता मुखांतर नवो सोल्लो आमकां थीर जालो. तो सोल्लो सासणीक सोल्लो जावन आसा, दुसरो खंयचो सोल्लो जायचे म्हूण ना. शाश्वत रितीचो करार आमचे थंय केल्ले वरवीं, तो सोल्लो आमचे थंय केल्ले वरवीं तो परमनंट म्हणून देवानच केला. दुसरे खंयचेय थंयसर सोल्लो येना, इटर्नल कवनंट जावन आसा. ताका म्हणटा आमी नवो सोल्लो, शाश्वत सोल्लो म्हणून आमी म्हणटा. इटर्नल कवनंट ऑर न्यू कवनंट, बोथ आर सेम. पोरनो सोल्लो म्हणटाना पोरनो, पोरणे म्हणटाना पोरण्यांत. तुमकां एक सवाल, तुमच्या घरांत तुम्ही एक बिर्याणी करतात, पोर एक बिर्याणी करतात आनी ते कितें जालां, आयच्या दिसा कितें जालां, डे बिफोर येस्टरडे, पोरच्या दिसा केल्ली ती बिर्याणी कितें जावन आसता, सर पाड जावन आसता. कशी आसता त्या अंतू आयदनांत कुसून वचून आसता. आतां एक फ्रेश बिर्याणी तुमी करतात, हुनून बिर्याणी. तुमी खंयची बिर्याणी खातात?
चिंतून सांगा तुम्ही खंयची बिर्याणी खातात, कित्याक पोरणे खायना तुम्ही, नवी मात कित्याक खातात. त्या बिर्याणीक आणि ह्या बिर्याणीक सेम खर्च जाला. ही बिर्याणी कशी टेस्ट आसली तशीच त्या बिर्याणीक टेस्ट आसली, पूण कित्याक तुमी ती खायनात, कित्याक हेंत नवी बिर्याणी कित्याक खातात, कित्याक म्हळ्यार ते कुसल्या म्हणून. कुसुल्लें कितें दवरतात की तुमी कितें करतात. ना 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 म्हज्या आवयन केल्ली बिर्याणी, कश्ट करून घेतिल्ली बिर्याणी, थंयसर त्याग करून केल्ली बिर्याणी, ह्या बिर्याणीक चिकन सांगता हाताचे बोट समेत काट्ट करून घाला, देखून आमी थंयसर उडोवन नजो म्हणून शोकेसीन दवरतात की घराच्या भितर खंय वन घालतात. थंयसर पेट्याक समेत घालनात काय आमी, कित्याक पेटोय खायना. आज पेटो खायनातले आमी खावन आसा पोरण्या सोल्ल्या बरी. देव कितें सांगता आमी पळोवया. आमचे उतर तुमी सिरियसली काणगे नाकात, देवाची उतरां सिरियसली काणग्या. तातूंत कितें आसा पळया, हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 8:10 आमी वाचया. अशें नवो सोल्लो म्हणून देवान आदलो सोल्लो पोरनो म्हूण काडलो, आनी कितें पोरणे आनी प्रायस्त जावन वेता तें क्रमेण नपैंस जाता. परते आमी वाचया भाव भयणीनो, हेब्रेवकारांक बरयलें पत्र 8:13. नवो सोल्लो म्हणून देवान आदलो सोल्लो पोरनो म्हणून काडलो, आनी पोरणे कितें पोरणे आनी प्रायस्त जावन वेता ते क्रमेण नपैंस जाता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पोरणे जाल्ले, थंयसर प्रायस्त जाल्ले, कुसुल्ले, थंयसर उडय जावन आसा ते दवरूंक जायना. थंयसर पोरण्यांत नियम आसले, रुल्स रेग्युलेशन्स आसले, पूण पोरण्या सोल्ल्या प्रकार देवाक आराधन करणूच आसलो लोक. इस्रायल लोकांक थंयसर एक रूल दिल्ले, नियम दिल्ले, पूण कोणेय थंयसर बावार्थांत रावूंक जावना, गट रावूंक जावना. कित्याक आनी सकडांनी नियम आसा देखून करीजे म्हूण करताले, अशेंत करीजे म्हूण सांगला देखून आमी करनासा. एक नियम देखून आमी आतां कशें करनासा, आमी कशें आराधन करनासा. एक नियम दवरून आमी आराधन करता गी, स्वतंत्र रितीन करनासा गी. हाऊ डू यू वर्शीप गॉड टुडे? आर यू वर्शिपिंग गॉड विथ फ्रीडम और बाय रूल्स अँड रेग्युलेशन्स? तुम्ही आयच्या दिसा देवाक आराधन करचे नियमा प्रकार घी वा स्वतंत्र रितीन तुम्ही करनासात. म्हळ्यार पोरणी बिर्याणी तुम्ही खावन आसात म्हणून अर्थ तुमचे पोट पाड जाता. देखून तो जायत्या आराधनाक गेल्यार देवसार सुटून धावनात. आमी सकड कडेन थोडी घरची म्हणटात, आमी सकड कडेन येता रिट्रीटाक, जायती प्रॉफेट ब्लेस्ड पर्सन्स सकड होली वॉटरान घालता, पूण आमचें जिवीत पवित्र जायना, भुरग्यांचें जिवीत पवित्र जायना, समाधान ना, थंयसर देवसार धावना. कित्याक म्हळ्यार तूं पोरणी बिर्याणी खावन आसाय, कुसुली बिर्याणी खावन आसाय. आमी आराधन करनासा नेंगी, कशें करनासाय. पोरण्या सोल्ल्यांत नियम आसले, जागो आसलो, पूण नव्या सोल्ल्यांत स्वतंत्र आसा. नव्या सोल्ल्यांत आराधन कशें करीचें म्हणून नव्या सोल्ल्यांत बरयल्ल्या पवित्र आत्म्यान आमकां शिकोवन दिलां. त्याच रितीन आमी करीचें आराधन. तें सोडून आमकां कितें बरें दिसता कोणाचेय नियम पळोवन ह्याच रितीन आमी दिमी घालीचे, हात वयर करीचे, अशेंत सांगीचे, ह्या टायमार हालेलुया सांगीचे, आतां 3 फावटी हालेलुया सांगीचे, ताचे उपरांत दिमी घालीचे, नमस्कार करीचे, ताचे उपरांत वयर रावचे, ताचे उपरांत हात जोडीचे, ताचे उपरांत माथ्यान सेकेल करीचे, ताचे उपरांत कितेंय सांगता ताका आमी पाटी सांगीचे. हे सगळे नियम जावन आसात. एका रितीचे पोरनो सोल्लो जावन आसा, मनशान तयार केल्लो आनी एक सिस्टम जावन आसा. ह्या रितीन देवाक आराधन करूंक जायना. तूं कितेंगी वर्शीप करनासाय,
खंयची एक थिंग देवाक आराधन करूंक जेजू क्रिस्त कितें सांगता म्हणून जेजू क्रिस्त मध्यस्थ जावन आसा आनी तो जेजू क्रिस्त कशें आराधन करीचे म्हण आमकां सांगता. जुआंच्या वांजलांत जॉन चॅप्टर 4:23 ऑनवर्ड्स आमी वाचया. पूण खऱ्या आराधकांनी पळया काळ आयला हांगासर वाचया आमी. अंतिम काल आयला, देव आनी देवाचो मनशां संबंदांत रावचो एक काळ येता. देवाक आनी मनशाक एक दुस्मानकाय आसली तो एक काळ आसलो. आता जेजू क्रिस्ता मुखांतर देवाक आनी मनशाक संबंद येवचो काळ आयला, भुरग्यांचो तो संबंध आनी तो काळ आयला. पळया येदोळसो तो येवन जाला, वेळ येता, वेळ आयला, आराधन करचो वेळ लागीं पावला आनी तो काळ येवंक कारण कितें? जेजू आयला, जेजू तो काळ जावन आसा. देखून जेजू म्हणटा आय एम हियर, हांव हांगा आसा. देव मनीस जावन जेवन आसा आनी तो जेजू क्रिस्त म्हणटा आराधन करचो वेळ येतलो, तो येवन जाला. पूण खऱ्या आराधकांनी नीज आराधकांनी हांगासर बरयलां जाल्यार थंयसर डम्मी आसात म्हणून जालें, डुप्लिकेट आराधना करचे आसात म्हणून जालें. पळया हांगासर सत सांगता म्हणून सांगुल्लो जेजू सत सोडून फोट आसा म्हणून न्ही जालें. तशेंच नीज आराधक म्हणटा आसतना नीज आराधन करचे करनातली आसात. पळोवंक नीज आराधना बरी दिसता पूण नीज आराधक न्ही ते. आनी मुखार नीज आराधक कोणाक? बापाक. पळया बापाक म्हणून सांगला, देवाक म्हणून सांगू ना. तेंत उतार जावन आसा. उतार पळया आनी मुखार पळया आराधन करचो वेळ येतलो आनी मुखार आराधन करचे कोणाक? बापाक म्हणून सांगला. बापाक म्हणला, देवान न्ही. देव म्हणजे एक जनरल टर्म जावन आसा. ते एक संबंध म्हणलो येना भाव म्हणून. बाप आब्बा म्हणटना ताका संबंध येता. फॉर एग्जाम्पल भाव भयणीनो सारके रितीन आमी आयकुया. मिनिस्टर, मस्त मिनिस्टर आसात, मंत्री आसात. मंत्री म्हणचो एक जनरल वर्ड जावन आसा. तुमचो बापूय एक मंत्री म्हूण चिंता. हांव मंत्रीचो पूत म्हणच्या की ह्या मिनिस्टराचो पूत म्हणच्या की ओ मंत्री जावन आसच्या म्हज्या बापाचो पूत हांव जावन आसा म्हणच्याक व्यत्यास आसा. केवल मंत्रीचो पूत म्हूण सांगल्यार खंयचोय संबंद येना. ह्या खातेचो एक अधिकारी मंत्री म्हजो बापूय जावन आसा म्हणटा आसतना एक डायरेक्ट कनेक्शन आनी एक पावर थंय येता. तशेंच थंयसर सृश्टीकर्त म्हणच्या बदलाक सृश्टीकर्त म्हजो बाप जावन आसा. देव म्हणच्या बदलाक थंयसर बाप जावन आसो म्हजो देव. रक्षक जावन आसो म्हजो बाप म्हणटा आसतना एक पर्सनल रिलेशनशीप आमकां येता म्हाका आनी देवाक. तेंच सांगता जेजू क्रिस्त थंयसर आराधन करचो वेळ येतलो, तो येवन जाला आनी मुखार खरे आराधक बापाक कशें आराधन करता म्हणून बरयलां. तर हांव कितें जावन आसा जे बापाक? हांव पयले पूत जायचे, धूव जायचे बापाचे. भुरग्यांक मात्र आराधन करूंक स्वतंत्र आसा भाव भयणीनो. भुरगीं नातल्ल्या भुरगीं जायनातल्यांक रुल्स आसा, नियम आसात. बापाय मिनिस्टर जाल्यार भुरगीं थंयसर उतरून येताना थंयसर असचे पोलीस म्हणटात, सेक्युरिटी म्हणटात हे चीफ मिनिस्टराचे थंयसर पूत येता म्हणून थंयसर वाट दिया म्हणून सोडटात. जर तर वाट सुरू कोणी आयल्यार थंयसर गेट आउट म्हणून भायर उलटून घालतात.
त्यांत व्यत्यास जाऊन असा भाऊ बहिणी तू आराधन करत असताना आब्बा बापा म्हणून तू आराधन करत असताना थंयसर असले सायडीक आसचे सेक्युरिटी पुरा सायडीक वतात आराधन मीज तुझ्या बापाक वता तू थंयसर पोरण्यासल्या प्रकार थंय लिंबी घालणं थंयसर उदक घालणं मीठ घालणं कितें सकट नाटक करणं तू करत असताना सेक्युरिटी तुका खाण भायर घालतात. कितले आराधन केल्या रे थंयसर पिडागून वयना कितले आराधन केले हांवें कितेंच चेंजीस ना. पयिल्ल्यान तूं पूत जा पयले बाप कोण म्हणून तूं जाण आसा देव तुजो बाप म्हणून जाण आसा. देवाच्या उतरा प्रकार बापाच्या आनी पुताच्या संबंधाक ये तूं देवाच्या उतरा प्रकार तूं ये तो वेळ तुका आराधन करूंक जाय जाल्ली योग्यता मेळटा. You will be worthy to worship God. Worship म्हणा worship. How will you be worthy to worship God? You will come to know and believe that God is my Father and you are His child. That is the worthiness of worshiping God. देवाक आराधन करूंक योग्यता कितें म्हणून पळयल्यार देव तुजो बाप जावन आसा म्हणले स्वताची वळख तुज्या भितर काणलेक जायचे मात्र न्ही देवाचो पूत हांव जावन आसा जेजू क्रिस्ता मुखांतर म्हणून स्वताची वळख ते भावार्थ तुज्या भितर येचे तेंत वर्दीनेस ऑफ वर्शीप गॉड. दुसरें खंयची न्ही तें ना जाल्यार जंक फूड मात्र आमी खायचे पडात कुसुल्ले ते पोरणी बिर्याणी खायचे पडात मागीर पोट दूख आयले कॅन्सर आयले टेन्शन आयले आमकां दमसाराचे उपात्र वसाना ते पुरो कंप्लेंट हाडून आयल्यार कितेंच प्रयोजन ना. तो सैतान ती या वंगा या त्या नियाळाक या त्या एका रिट्रीट सेंटराक या त्या ब्रदर लागी या तें तेल पुसू तें पुरो कन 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 तो गुणायत आमकां मागीर आमी मोराचे पडात. पूण केदाळा सताची वळख तुमकां मेळटा सत तुमकां सुटका दिता. You will know the truth. Truth will set you free. Only truth will set you free. तुका सेपरेट करता तुका विंगड करता जंकतान विंगड करता डमीतान विंगड करता सत मेल्ल्यांतान तुमकां विंगड करता. अज्ञात मेल्ली नो कनेक्शन विथ गॉड अज्ञान मेल्ली खाली आसची ते सकट जाता. देखून नीज आराधक कितें करतात पळया नीज आराधक बापाक पळया वास्या अज्ञात आनी सतान भयणो तोंडांनी खंयच्यान म्हणा तोंडांनी थंयसर खंतरांनी न्ही इंस्ट्रुमेंटान न्ही स्तुतींत न्ही खंयच्यान ती न्ही इंस्ट्रुमेंट आसा कीबोर्ड आसा सकट आसा म्हूण खंयच्यान म्हणून हांगा सांगता येता देव अज्ञात कुडींत न्ही पोरण्या सोल्ल्यांत आराधन केल्ले सकट कुडीतान केल्ली जावन आसात. नव्या सोल्ल्यांत अज्ञात जावन आसा आराधन अज्ञा विशयान तर शिका जाणा ते शिकून तितलो टायम ना पूण इतलें तुवें जाणा जायचें तुका आत्मीक जीव तुका जाय तुजें आराधन आत्मीक जायचें जाल्यार तुका आत्मीक लायफ आत्मीक जीव तुज्या भितर आसा जे तुवें करचें आराधन आत्मीक दैवीक जायचें जाल्यार भावार्थाचो आराधन जायचें जाल्यार नीज आराधन तुका जायचें जाल्यार आत्म्याक तुज्या जीव जाय. एक भुरगें बाय डिफॉल्ट जल्मताना थंयसर कूड आत्मो प्राण आसता पूण प्राण आनी कूड जीव आसता पूण आत्मो मरण जावन आसता. आमी भुरगें जल्माला म्हणून आमी सांगता तुमच्या लेकार भुरगें जल्माला वाडटा पूण देवाच्या लेकार ते जल्मून आनी देवाच्या लेकार जल्मूचे कितें ताणें कितें देवाच्या लेकार तुमी नीज जावन जीव जोडचो केदाळा कुडींत जीव येता तेदाळा न्ही आत्म्यांत जीव येताना मात्र थंयसर देवाच्या लेकार तूं जिवंत आसाय. तुम्ही कितली जाणां देवाच्या दिश्टीन जीव आसात आमकां गुंतूना आमकां तुकाच जायचें आमच्या दिश्टीन तुमी सकट जीव आसात तें प्रयोजन ना.
देवाच्या दिश्टीन कोण सकट जिवंत आसा तुमी प्रयोजनाक येतात, तुमी यूज जातात, उरली पुरो युजलेस जातात. मनशांच्या दिश्टीन जीवाची युजलेस जावन आसा. देवाच्या दिश्टीन जीव असले मात्र युजफूल जातात, थंयसर युजफूल जाता आमचें जिवीत देवान पळोवचें आत्मीक रितीन. पूण आमी कुडीच्या सैमान आमी पळोवचें जावन आसा. आका जीव आसा म्हणून आमी पळयता, पूण देवान पळोवचें आत्म्यांत जीव आसा गी म्हणून देव पळयता. देखून जेसू क्रिस्त त्या विशयांत थंयसर फाटल्या अध्यायान आमी पळयल्यार एका बोधकाक एका फारिझेवाक सांगता, तुवें मायकान येवन बोधन करीजे म्हणून कर्ण प्रयोजन ना, तुवें थंयसर व्हडलें बोधन करून प्रयोजन ना, पूण पयले नव्यान जल्माचें म्हूण सांगता ताच्या तकलेक अर्थच जायना. हें कितें संगत? थंयसर आमी पळोवया 3 अध्यायांत जुआंव जॉन चॅप्टर 3:3 थंयसर जेजू क्रिस्ताक सोदून आयिल्लो, रातीक सोदून आयिल्लो तो निकोदेम, रातीक सोदून आयिल्लो सोर न्ही, बगर निकोदेम म्हणलो एक फारिझाई, तो एक प्रिचर जावन आसलो. जेजू क्रिस्त ताका सांगता, नवाडीक बोधक तूं जावन आसाय, और एकल्यांक की तुजें नांव गोत आसा, तुका युट्यूबांत फेसबुकांत लायक्स आसा, मस्त जण नवाडीक थंयसर बोधक आसात, पूण आत्म्यान जल्मनात, आजून आसात. जायते सभेंत आसात, क्रिस्तांव सभेंत आसचे जायते जण देवाचे सेवक म्हणून आसतात, पूण आत्मीक रितीन थंयसर जिवीत ना. आत्म्यांत मरण जावन थंयसर डेड सर्वीस करन आसात. नो लायफ इन दॅट, नो मूव ऑफ द होली स्पिरीट, पवित्र आत्म्याचे चलोवणें थंय ना, पवित्र आत्मे थंयसर आजारपण ना, थंयसर पातकाक पश्चाताप भोगतात ना, डोंगी कामां जातात आसात, थंयसर पिडागूण जाता थंयसर देमसार धांवता, गेल्लो परते फाटी येता, देमसार आत्तां गेल्लो घरा येताना फाटी येता, देमसार गेट सोडून येताना परते येवन येता. कित्याक म्हळ्यार डम्मी सर्वीस, डेड सर्वीस जावन आसा. थंयसर रिट्रीटाक वचून टच म्हणटाना पडटाना सकट गेले, मागीर उठटाना पुरो आयलें परते, मागीर परते टच करीचे म्हणून आनी कडेन धांवता. टोटल डम्मी. ओ एक नवाडीक प्रिचर आयलो, जेजू क्रिस्त सांगता रातीक आयलो, कोणेय बोलूंचे नाका म्हणून. जेजू लागीं येता आसतना जेजू क्रिस्त थंयसर मोगान पळोवन एक उतार ताका सांगता. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, सतीस हांव तुका सांगता मोगाच्या निकोदेमा, हांव तुका एक उतार सांगता, हांव नीज जावन तुका एक उतार सांगता, सतीस हांव तुका सांगता, परत्यान जल्मल्ले करीत, नव्यान जल्मल्ले करीत कोणाकच देवाचे राज पळोवंक तांचे ना. तूं देवाच्या राजाक रिगा नाय. थंयसर सांगू ना तूं एक प्रेयर ग्रुपाक रिगोवंक जायना, तुका एका चर्चाक रिगोवंक जायना म्हूण सांगू ना, खंय रिगोवंक जायना म्हणलें. तूं ह्या संवसाराच्या हर एका प्रेयर ग्रुपांत इगर्जींत तूं रीग आसून सर्गाक तर तूं एंट्री जायना जाल्यार कितें प्रयोजन जालें तुजें जिवीत. इल्लेशें तुज्या मेंदवाक काम दी, तुज्या मेंदवाक काम दी ह्या विशयान चिंतूंक. केवल एक मेंदू केवल नाका जाल्ल्या संगतीक सोडून दिवच्या बदलाक तुमी देवाच्या उतराक दिया. इतले कश्ट काडून शिकलें, इतले कश्ट काडून आमी केलें, कितें सकट आमी जियेचें, सगळ्यांनी म्हाका सोडलें म्हणून जिवच्या बदलाक कितलीं जाणां थंयसर कश्ट काडून थंयसर काम करतात, मागीर ताचे उपरांत मरून येतात. पूण आमी कितले कश्ट काडून आमी सकट केलें. तुजे ब्रेन सकट मनशाक दिवन पाड केलाय तुवें. इल्ले पवित्र आत्म्याक दी तुजी मोत, तर पाड जाल्लें सारकें जाता, रिपेर जाता, बरें जाता. ब्रेन दिल्ल्याक ब्रेन दी, आतां जीव दिल्ल्याक इल्लो लायफ तुजो दी जेजूक. कूड दिल्ल्याक कूड दी तुजी, कोणाकी तुजी मोत दिवन, तुजी कूड, तुजी सोंड दिवन, तुजी मोत सोंड दिवन तुजो सकट तूं होगडयताय. तुका भलायकी दिल्ल्या खातीर भलायकी दी तुजी. तुका थंयसर दिल्ल्या युवा प्राये खातीर ही मोल तूं दी. हेंत आराधन जावन आसा. आराधन म्हळ्यार कितें जावन आसा म्हळ्यार तुका आसलें
देवाक तुवें दिवचें जावन आसा. तुजे पयशे न्ही तुवें दिवचे, तुका तुवें दिवचें आराधन जावन आसा. कॅन्डल दिवचें न्ही तें आराधन, थंयसर वस्तू दिवचें न्ही आराधन, हालेलुया म्हणचें न्ही आराधन, तुका तुवें दिवचें आराधन जावन आसा. नव्या सोल्ल्याचें आराधन आमी सांगून आसा, तुका तुवें दिवचें जावन आसा. देखून एक ब्युटिफूल इलिस्ट्रेशन पवित्रत्म्यान थंयसर दिला म्हळ्यार घोव बायलाचे संबंध देवाचो आनी थंयसर आराधनाचो संबंध जावन आसा म्हळ्यार पती आनी पत्नीचो संबंध जावन आसा. देखून थंयसर पतीन आराधक जावन आसा आनी पती एक पती देव जावन आसा. हें इलिस्ट्रेशन जावन आसा. पतीन सगळी पतीक संबंध जावले आसा. बायलेचे म्हणून कितेंच ना, तवळ कुटुंबा जिवीत भोव सोबीत जावन आसा. एंत आराधन जावन आसा. हांवेंत म्हाका संपूर्ण रितीन देवाक जावन आसा. मुजें म्हणलें कितेंच ना, म्हजी खुशी म्हणली कितेंच ना, म्हजी आशा म्हणली कितेंच ना. केदाळा घोव बायलाच्या संबंधान म्हजी आस्त, म्हजो घोव, म्हजें तें, म्हजें हें, म्हजी आस्त, म्हजी चेन, म्हजें उंगरां म्हण येता घी, त्या कुटुंबा जिवीत पाड जावन येता. म्हजें म्हणलें कितेंच ना, म्हणजे सकट म्हज्या पतीचें, तो कितें सांगता तें तशें. म्हणून अशें म्हणून आमी गेल्यार जर तर तुजो पती पाड जाल्यार तो सारको जाता, तूंय सारको आसताय, तुजो घोवूय बरो जाता, तुमकां पळोवन तुमचीं भुरगीं सारकीं जातात, तुमच्या कुटुंबान देवाचें आजारपण आसता. नाजाल्यार मुजे म्हणून थंयसर बायल सांगीत जाल्यार थंयसर कुटाम पिड्ड्यार जाता, भुरगीं थंयसर पिड्ड्यार जातात आनी पयस जातात. मागीर तांकां एक करूंक कोणाक जायना, पूण देवाक साध्य म्हणल्यार कितेंच ना. ताच्या पयले तुमी थंयसर मेल्यार गेल्यात, डिवोर्स काडून गेल्यार गेले, थंयसर गळपास काडून गेल्या, भुरगीं खंय सकट एक्सिडेंट जाता जाल्यार गेलें, थंयसर पियोन गेल्यार तें गेलें. इतले डॅमेज जावच्या बदलाक पयलेंत तुमी सारकें करचें जाल्यार टायम काण गेल्यार बागी जावन आसात. आज तुमी कितें सकट देवाचे उतार काणयोन आसात गी, तुमी बागी जावन आसात. तुमकां रिपेर करूंक एक टायम जावन आसा. कान आयकतलो आयकून दी. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. तुमी आमच्या पासत येवनात, आमी तुमच्या पासत येवना, पूण आमी आयला जेजू क्रिस्ता जाणा जावंक आयला. आमी सांगता मेळून देव कितें सांगता तें आमच्या काळजांत बरोवन देवाक आराधन करया. आराधन म्हळ्यार आमकांत दिवचें जावन आसा. देवाक आमकांच संपूर्ण रितीन दिवचें जावन आसा. परत सांगता, आराधन करचें म्हळ्यार दिमी मोडचें न्ही, आराधन करचें म्हळ्यार दिमी मोडन नमस्कार करचें न्ही, आराधन करचें म्हळ्यार फुलां घालचीं न्ही, आराधन करचें म्हळ्यार थंयसर धूप घालून बसचें न्ही, आराधन म्हळ्यार कॅन्डल पेटोवन रावचें न्ही, आराधन म्हळ्यार कितेंगी आराधन म्हणून गावचेंय न्ही. आराधन म्हळ्यार देवाचो मोग अर्थ करन, पातकाक पाठ करन, म्हाकात देवाच्या कुशेक एका दिसा दिवनूच जियोवचें जावन आसा. नीज आराधन तेंच जेजू क्रिस्तान सांगलें. आनी मुखार नीज आराधक बापाक, आमच्या सोम्याक बापाक, देव जावन आसच्या बापाक कशें आत्म्यांत नव्यान जल्मल्ल्या त्या आत्म्याक जीव जायचे. कशें नव्यान जल्मचे म्हणून तुमकां कळाचे. आतां थंयसर टायम नातले वरवीं जायते युट्यूबान टॉक्स आसात, बॉर्न अगेन कशें म्हणून टॉक्स आसात. तुमी लिव्हिंग वर्ड एट कन्नडा म्हणलें चॅनल आसा आनी त्या चॅनलान तुमकां कन्नडांत मेळटा. शिजू थॉमस म्हणल्या चॅनलान ती तुमकां मेळटा. नव्या जल्म्या विशांत गॉस्पल ऑफ ग्रेट जॉय म्हणलें थंयसर फाटल्या 2-3 म्हयन्या पयलें मुल्की डिवायन कॉल सेंटरान पळयल्ल्या त्या एका रिट्रीटांत प्रबोधन आसा. तुमकां डिटेल तुमकां मेळटा. खंयच्या रितीन नवो जल्म घेवन जेजू क्रिस्तांत थंय येवचें म्हणलें डिटेल थंयसर एक्सप्लेनेशन आसा. तवळ तें आयकत आसतना पवित्र आत्मा तुमकां शिकोवन दिता आनी अद्भुत रितीन नव्यान जल्मूंक तुमकां साध्य जाता. हें जे पवित्र आत्म्याचें काम जावन आसा. नेक्स्ट
मुल्कींत बर्निंग बुश म्हणले 4 म्हणले एक थंयसर आसा जून म्हयन्याच्या 12 तावन 15 म्हणसर थंयसर डिवायन कॉल सेंटरांत आसा. 12 तारखेर 4 तावन 15 तारखेर 4 वरां म्हणसर मुल्की डिवायन कॉल सेंटरांत थंयसर रिट्रीट आसा. तुमी सकड येया. प्रेज द लॉर्ड. तशेंच ऑनलायन अंतर एका दिसा देवाच्या उतराचे प्रबोधन आसा. वेबएक्स म्हणले ॲप आसा. झूमा बरीत एक वेबएक्स म्हणून ॲप आसा ते तुमी इन्स्टॉल करा. थंयसर तुमकां डिटेल्स मेळटा आमच्या चॅनलांत आसता आनी ऑनलायनान तुमकां हर एका दिसा जॉईन जावं येता. अत्म्यांत नव्यांत जल्मल्ल्या अत्म्यांत आराधन करूंक जाता. पोरण्या अत्म्यांत देवाक तुका आराधन करूंक जायना थंयसर दमसराक वता. पोरणी ती कुसुल्ली बिर्याणी केल्यार जाता. तोंडाक आमी जेजू क्रिस्ताचें नांव काणयता. मातेवाच्या वांजेलांत थंयसर 15व्या अध्यायांत मातेवाचो वांजेल 15 verses 8 Matthew chapter 15 verse 8 and 9 थंयसर आसा. पर जा आपल्या ओंटांनी म्हळ्यार जेजू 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 हालेलुया हालेलुया म्हणून तोंडान मात्र ओंटांनी मात्र म्हाका ओगलाप दिता खंय तरी तांचें काळीज म्हळ्यार काळीज खंय आसा. काळीज केवल मनशा कुशीक संवसारा कुशीक ताच्या कुशीक हाच्या कुशीक खा पिये मजा कर. थंयसर काम कर काम कर काम कर काम करीचे न्ही ब्रदर काम करीचे न्ही आमी. थंयसर काम करीचे थंयसर आळसायपणान जिव नजो पूण काम करीचे जेवीचे न्ही. जायत्या जाणांक जेवण ना तांकां जेवण दिवचें न्ही. मागीर शुभ वार्ता परगट जायचे न्ही. देवाच्या राजाक काम कुमक करूंक आमकां काम करीचे आमी. पूण दुडवाच्या आशेक तूं थंयसर काम करताय जाल्यार थंयसर सैतानाक आराधन केल्या बरी. पयशांची आशात सर वायटाक मूळ जावन आसा. सकड कडेन हे सकड जावन आसा. तुजें कुटाम पिड्ड्यार जाता. तूं एक व्हडलो एक रीणकार जावंक पुरो. व्हडलो एक मनीस जावंक वचनाका. देवाचो भुरगो जावंक वच. व्हडलो एक घर बांदीचे व्हडले एक साधन करीचे तूं व्हडले एक काम करीचें पडटा. तुका इंडियान थंयसर वावर करूंक जायना. भायर फॉरिनाक वचचें पडटा. मोस करचें पडटा. थंयसर फोटी सांगचे पडटा. नाटक करून जीव येत पयशां खातीर. पूण कितेंच प्रयोजन ना भाव भयणी. म्हणून देवाचे उतार सांगता पयशांची आशात वायटाक मूळ जावन आसा. पयशे करूंक भुरग्यांक थंयसर वासय नाकात शिकाप दिनाकात. जर तर दुडवाच्या आशाक तुमी वळख जावन भुरग्यांक शिकयतात जाल्यार तुमी कोणाक लोटून आसात म्हूण अर्थ जावन आसा. तोंडांत जेजू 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 काळजांत पयशे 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 दुडू काम हे मात्र संवसार आमच्या भितर आसा. हे आसल्यार खंय तुज्या मतींत समाधान येता. खंय तुज्या कुटुंबान समाधान येता. येवंकूच येना. हे जेगी तुका समाधान जावचो समाधान दिवचो पवित्र आत्मो तुज्या भितर येचे आनी तो तुका समाधान दिता. देखून पयले नवो जल्म आमी जोडीचे अत्म्यांत नवो दिवचे नवो जल्म येचे जीव येचे. हांगासर सांगता परजा आपल्या ओंटांनी म्हाका ओगलाप दिता तरी ताचे काळीज म्हणजे तोंड जायतें पयस आसा. पूण हांगा आसा व्यर्थपणी ते म्हजे भजन करतात. करी शिकोवन म्हणून सांगून मनशान केल्ले कायदे दितात. व्यर्थपणी म्हजे भजन करतात. तुमचे आराधन व्यर्थ म्हणून हांगासर सांगता. व्यर्थ आराधना सागी पोटकीर आराधना सागी पोटकीर आराधना आसा व्यर्थ आराधना आसा. आज जायती आराधना जावन आसात. फोडकिरी आराधनी व्यर्थपणी करची आराधना जावन आसात. तुझे आराधन व्यर्थपणी तुझे आराधन फोडकिरेन जाल्यार तुझे जिवीत व्यर्थ जाता.
तुझे जिवीत व्यर्थ जाता. व्हडले क्वेश्चन मार्क आसा, कित्याक हांवें जियेचें, इतलें पुरो जाल्या उपरांत कित्याक हांवें जियेचें, कोणा खातीर हांवें जियेचें, कित्या पासून हांवें जियेचें. जिवीत आतां नाका, पुरो जालें. भाव भयणीनो, तुम्ही जियेचे म्हणूनच जेजू क्रिस्त तुझ्या पासून मरण अनुभव केले. तुवें देवाचे भुरगें जावन जियोंक जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वां पासून आमची पातकां घेवन तो कुर्सार तो उमकाळो. तुवें मरूंक न्ही, जेजू क्रिस्त मेलो. तुजें तें मरण सोडणेचें म्हणून तुवें जीव जोडीचे, तुवें सस्नीक जिवीत जोडीचे म्हणून जेजू क्रिस्त तुझ्या पासून मरण अनुभव केलें. जर तर तुवें तें घेवनाय जाल्यार जेजू क्रिस्तांत हांव तुका कितें प्रयोजन जालें, कितेंच प्रयोजन ना. देखून जेजू क्रिस्ताच्या त्या कुर्साच्या मरणाक हांवें मोल दिवचें जाल्यार जेजून दिल्लो तो जीव पवित्र आत्म्याक तुवें स्विकार करचेस. तो नवो जल्म तुवें घेवचें. तें व्हडलें गिफ्ट देवान दिल्लें जावन आसा. जर तर हांव तें जोडिना जाल्यार म्हजें तितलो अय्यग कोणी ना. असलें आसा म्हणून आमकां गोंजायचें. नवें जल्म म्हणलें आसा म्हणून आमकां कळाचें आनी आमी हें जोडीचें म्हणून आमकां गोंजायचें. देखूनच आमी फोटकीर आराधन करूं नजो, आमी व्यर्थपणे आराधन करूं नजो. बगर देवाच्या त्या आजारपणान आमचें आराधन स्विकार जायचें. बायबलाचें पयिल्लो पुस्तक उत्पत्ती जावन आसा. थंयसर देवाळाक येतात, देवाळ ना थंय, दोग जाण देवाळाक येतात आनी ते दोग जाणांची थंयसर नांव आमकां कळीत आसात उत्पत्ती पुस्तकांत. थंयसर जेनेसीस चॅप्टर 4 तातूंत आमकां कळटा पयलीं भुरगीं आदामची आमकां गोत आसा, कायन आनी हाबेल म्हणून. कायन आनी हाबेल हे दोगी कितें करतात, देवा लागीं येतात, आराधन करतात. ते कितें कशें सकट सिस्टम आसले त्या रितीन काणीक दिवन आराधन करतात. पूण एकल्याचे स्विकार करता देव आनी एकल्याचे रिजेक्ट केलें म्हणून आसा. रिजेक्ट केलें. चॅप्टर 4:5 आमी वाचयत. पूण कायन पळया आबेल आनी ताची बेटवणी. पळया देवाक आबेल आनी ताची बेटवणी. पळया कितले बऱ्या रितीन आसा. पळया पयले आबेल आनी ताची बेटवणी. आमी जाल्यार कॅरिझमॅटिकाचे आमी कितें करता, पयले काणीक काणयता, ताच्या उपरांत त्या मनशाक आमी स्विकार करता, ताच्या उपरांत आमी ब्लेस करता. पूण आमी करचें. पूण देव तशें न्ही, पयले तो व्यक्ती योग्य आसा की पळयता. तूं युजलेस जाल्यार देव म्हणटा, म्हाका पळोवन म्हणटा, तुका म्हाका एक्सेप्ट करूंक जायना कित्याक तूं एक युजलेस फेलो जावन आसाय. पयलीं तूं सारको जा, मागीर ताच्या उपरांत तूं दी हालेलुया म्हणून, प्रेज द लॉर्ड म्हणून पुरो म्हाका दी. म्हज्या लागीं कमिशन बिझनेस ना. हें कितेंय जाल्यार थंय कोणाय की खंयच्याय एका रिट्रीट सेंटरांत वा एका प्रेयर ग्रुपांत आसल्या थोड्या प्रेयर ग्रुपांत थंय तुवें हालेलुया प्रमाणे येत. थंय जाय जाल्यार वच. पयले पळयतात, हां पडना हाचे कडेन बंडल चड आसा, नोट चड आसा, प्रेयर चड एक्स्ट्रा प्रेयर. सिंगल नोट जाल्यार गॉड ब्लेस यू, प्रेज द लॉर्ड जालें. कितें नातिल्ल्याक प्रेज द लॉर्ड पयसता. कितें नातिल्ल्याक उतर आसा, कितें जावन आसा, ಏನು ಇಲ್ಲದೆ देवरा काही थंयसर म्हज्या लागीं येनाकात खाण घेवन म्हणून थंयसर सांगतात. काही येनासतना म्हज्या लागीं येनाकात म्हणून सांगतात. अयो हे देवाचे उतार नेंगी म्हणून खाली म्हणे हाडीचे, देवा लागीं येताना म्हणून थंयसर देवाच्या लागीं येतात. उतरां सांगून असलें बिझनेस करचे, थंयसर बोधन करचे आनी धिक्कार आसात. उतरां सांगून बिझनेस करूंक न्ही देवाचे उतार, आत्मरक्षण करूंक देवाचे उतार, हर एकल्यांक सस्नीक जिवीत दाखोवंक आसचें देवाचे उतार, पोट भरूंक आनी मजा करूंक न्ही.
कोणाकोणाचे थंयसर पयशे लुटून आरामसे जिवंक न्ही. आणि तुम्ही थंय वचून पयशे दिवन आशिर्वाद मेळटा जाल्यार म्हणून तुम्ही चिंतात जाल्यार तुम्ही फसल्यात म्हणून अर्थ जावन आसा. आतांच्या कारिझमॅटिका बरी न्ही देव. देव काळीच पळोवचो. कायनांनी आबेलान थंयसर काणी काडली, काणीक पळोवना देवान. थंयसर आराधन करच्या त्या काळजाक पळयले. एकल्याचो जीव एकल्याच्या काळजांत जीव आसलो, एकल्याच्या काळजांत मरण आसलें. सायडीक दवरलें ताका मरण आल्ल्याक. एकल्यान जीव आसलो, बावार्थ आसलो. आनी ताचें आराधन ताणें स्विकार केलें, ताचे काणीक ताणें स्विकार केली. कित्याक? कारण कितें? थंयसर आसा आबेलाक आनी ताची बेटवणी सर्वेस्पराक मानबाली. पयल्या आबेलाक, मागीर ताची काणीक. पळया, पयले काणीक न्ही, पयले एबेल. पळया, for God person is important, not the offering. But for us charismatic preachers, for us offering is first, person is last. काणीक दिल्ल्यांक म्हणून स्पेशल सीट आसता. ही VIP सीट हे डोनेशन चड केल्या. एक विधव्यान एक विधव्यान दिल्यार खंय जागो ताका फाटल्यान. पूण लास्टाक जेजू म्हणटा हेंगे पयलो तो आख्रेसो जातलो, आखेरीसो खंय जातलो? पयलो जातलो. देवाचे उलटा. पळया, आमी पुरो चिंतीचे VIP सीटर आसची, आमी आउटकास्ट जाता म्हणून देवातावन फाटल्यान बसचे. बेटर सीट बॅक सायड. त्या दळा कितें जाता? तुमी पयल्या स्थानाक हाडून बसयता. ही सीट न्ही, आमी बसचे चेरांनी. आमकां इगर्जींत गत आसा, बोर्डांत व्हडली नांवां येना जाल्यार आमी गलाटे करता नेगे. इगर्जींत व्हडले गोल्डन एक नांव जाय गी. बेंचांत, टेबलांत, स्टॅच्यूंत, फॅनांत पुरो तुमचें नांव बरयचें गी. सो अँड सो फॅमिली म्हणून नांव जाय गी. इतले पयशे दिल्यात, हें काणीक दिला ते म्हणलें नांव जाय गी. कोण सकड ह्या संवसारांत नांव बरयचें म्हणून आशा करता गी. सर्गी तुमचें नांव ना न्ही गी. नांव आसचें ना. जर तर तुका थंय नांव जायचें जाल्यार ह्या संवसारांत खंय नांव येनातलें बरें. पळय, तुमच्या मुखांत्र जेजू क्रिस्ताचें नांव वयर येजें. Let the name of Jesus be glorified and magnified through you and me all. जेजू क्रिस्ताच्या नावाचे महत्व म्हज्या मुखांतर येचें. म्हजें नांव न्ही, म्हज्या नांवांत हांव एकदम सारी दामना. कोण एकलो दमसार सोडून वचून सांगलें पाऊलान प्रचार करच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवांत, सिलान प्रसार करच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, थंयसर पेद्रूच्या नांवान, पेद्रून उसारच्या त्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान म्हणून सांगलें. तेदला दमसारान कितें सांगलें? तुका शिकयता म्हणून थंयसर ताचे वस्तूर काडून धांवडायलें. आमच्या कोणाची नांवां काणयोन जेजू क्रिस्ताचे नांव सोडून आमच्या नांवान दमसार सोडूंक जायना. ह्या संवसारांत आकाश आनी भुमींत आसचे एकच नांव दमसार धांवचें नांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. तुमी सांगल्यार पुरो. देवाच्या भुरग्यांक हक्क आसा. दमसारा धांवडोंक स्पेशल ट्रेनिंग ना. पयले तूं देवाचो भुरगो जाल्यार पुरो दमसारा धांवडोंक. तूं जर तर देवाचो पूत जायत जाल्यार तुका हक्क आसा. तूं पयले पूत जायचें, गरसो जायचें. तुका हक्क आसा. पयले त्या घरांत स्ट्रॉंग तुवें वाडाचें, घट जायचें. तवळ दमसाराक तुवें धांवडप येत. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुवें धांवडप येत.
प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. येशूवे स्तोत्र. आमचे आराधन कशें जायचे? जीव असो आत्म जायचे, आत्म्यांत आणि सतांत. सत कोण? जेसू ख्रिस्त देवाचे उतार जावन आसा आणि त्या उतरा प्रकार जायचे. आत्म्यांत आणि सतांत आम्ही आराधन करचे. नीज आराधन जावन आसा. उरलें सकड पोटकीर आराधन जावन आसा, डम्मी आराधन जावन आसा, जंक फूड बरी जंक वर्शीप जावन आसा. तशें जावन नजो. तशें जावन नजो जाल्यार सतांत आनी तुमकां आराधन करूंक जायचें जाल्यार सतच मिसाण जाया. कोणाक सकड सतांत आमी आराधन करीचे म्हणून जाते तसा सत जाण आसा. सत खंय मेळटा? खंयच्या रिट्रीट सेंटरान मेळटा, खंयच्या प्रेयर ग्रुपान मेळटा. आतां खंयच्यान ती मेळना. पयलें बायबल काड, बेस्ट बायबल वास. थंयसर बरयलां कशें आराधन करीचे. थंयसर पळोवया जो आमच्या वांजलांत आमी पळया 4 आमी वाचया. नीज आराधक कशें आराधन करतात? आत्म्यांत आणि सतांत. आत्म्यांत आणि सतांत म्हणून सांगला पळया. डम्मी कोणी जावचे नाका. आत्म्यांत आणि सतांत थंयसर आराधन करतले आणि असल्यानी मात्र आराधन करीचे म्हणून. असल्यानी मात्र आराधन करीचे म्हणून बाप आशेता. पळया कोण आशेता? बाप आशेता. भुरग्यांक मात्र जाता बापाची आशा आमी पूर्ण करचे म्हणून. ह्या संवसारांत बापाय आशा करतात म्हजो पूत इंजिनियर जायचे. भुरग्यांक विचारल्यार इंजिनियरींग मात्र कित्याक काण गेली विचारल्यार म्हज्या बापाची आशा. हाका कित्याक हाचे लागीं कित्याक आसा जाल्यार म्हज्या बापाची आशा. हांगा कित्याक घर बांदली म्हज्या बापायचे आशा जावन आसा. थंयसर नेबर आसलो कोणी भुरगो करता गी तुजे आशा, तुजी आशा सायडीचो पूत कोणी म्हणी पूर्ण करता गी ना. कित्याक करिना? तो ह्या बापातावन जल्म ना. जर तर तू सर्गींच्या बापातावन जल्मालाय जाल्यार सर्गींच्या बापाची खुशी तू करताय. हू इज युअर फादर टुडे? इफ डेव्हिल इज युअर फादर टुडे, ताची डिझायर तू करताय. थंयसर सुदेवान सांगलें जेजू क्रिस्तान सैतान तुमचो बापाय म्हणलें. तांच्या तोंडांत जेजू देव देव म्हणटालो पूण थंयसर सैतानाक आराधन करताले. थंयसर साडयो सांगचे राग मोसोर अगे झगडे पार्टी खा पिये गम्मत कर हे सकड सैतानाची खुशी जावन आसा, आशा जावन आसा. म्हळ्यार तूं थंयसर चावी करताय जाल्यार तूं सैतानाक थंयसर आराधन करताय म्हणून. देखून जेजू सांगता सैतान तुमचो बापाय. जेजूक सोडलें की पातोर काडून मारून गेले. आमी जल्माल्ली क्रिस्तांव, आमी जल्मतांत क्रिस्तांव. आमकां कितली आराधन गोत्ता गी, आमकां कितली मागणी गोत्तात गोत्ता गी तुका. म्हणून थंयसर जेजूक मारून गेले आनी थंयसर मरणाक थंयसर जैत व्हरूंक जावना. बगर मरणा वयर जेजून जैत सोडनो तो पुनर्जीवन जालो. ह्या संवसारान जे येतल्या थंयसर सैतानाच्या भुरग्यांक देवाच्या भुरग्यांक मारूंक जायना. ह्या संवसारांत तांणी जीव काडी येत पूण एक दीस ती जिवंत उरतात. भावा भयणीनो, पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन परत ती जिवंत उरतात. कित्याक म्हळ्यार उठोवन सो तो ऑलरेडी उठोवन जाला, जिवंत जाला आनी उरल्यांक की तो उठयता, ताच्या भावांक तो उठयता आनी थंयसर आपूण उरता. तवळ मात्र ताचें मिशन कंप्लीट जाता. देखून जेजू खातीर जियोंक कोणी भियोंचे नाका. जेजू क्रिस्ता खातीर क्रिश्चन जावन जेजू क्रिस्ताच्या उतरा खातीर तुमी भिये नाकात. जर तर भियेतात जाल्यार तुजे थंय पोटकीरो थंयसर भियाचो आत्मो तुज्या भितर आसा. देवाचो आत्मो ना तुमच्या भितर.
तर तुम्ही खंयची क्रिस्तांव जाल्यात. जल्मात हांव क्रिस्तांव जावन कितें प्रेझेंट ना, बगर जेजू क्रिस्ता थंय जल्मूक आसा. नव्यान तुवें जल्माचें, नव्यान तूं जल्मतना नवो आत्मो तुका मेळटा, पवित्र आत्मो तुका मेळटा. आनी पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन तूं कितें करताय, पवित्रपणी तुजी येताय, पवित्रपणा खातीर, पवित्र देवा खातीर तुजी येताय. तेंत आराधन जावन आसा, तेंत जिवीत आमचें आराधन जावन आसा. तुकात देवाक मेसूंचें, देवाकच सजीव जावन तुकाच अर्पीत करचेंच नीज आराधन जावन आसा. आराधन करूंक पोरण्या सोल्ल्यांत ते एक जागो आसा, एक पवित्र स्थान आसा आनी नियम आसा. नव्या सोल्ल्यान तुमी खंय करतात? नव्या सोल्ल्यान तूं खंय वेताय थंय तूं आराधन करीचें. हात वयर उखलचे नाका, दिंबी घालची नाका. तुवें आमचें जिवीतच नीज आराधन जावन आसा. आराधनाक नियमा आनी खंयचे रुली रेगलो नांत, मनशान करून दवरल्यात, तुमकां बांदून घालूंक नियमांक घालून दवरल्यात. नव्या सोल्ल्याची भुरगीं कोण जावन आसात म्हळ्यार देवाची भुरगीं जावन आसात. स्वतंत्र जावन आसचींत देवाची भुरगीं जावन आसात. स्वतंत्र जावन बापाचें नांव सांगून जियेतात, बापाच्या कुशे प्रकार जियेतात. बापाक बरें करचेंच आमी करता, बापाची खुशी आमी जारी करता. एंत जावन आसा नीज आराधन. कश्ट गी सुलभ आराधनाक यात जाग्याक जे तुमी दिंबी मोडाचे तवळ अयो म्हाका दिंबी मोडूंक जायना, म्हाका कश्ट जाता, तवळ म्हाका भितर तोपता, म्हजें आराधन सामा जायना म्हणून बेजार जाता. अयो म्हाका ओमते पडूंक जायना नेंगी, सारकें जायना जाल्यार म्हणून पडता आमी. थोडे लोटचे आसात, तुमकां लोटून घालना, तुमकां लोळोवन, तुमकां अभिषेक जाला म्हणून सांगून तुमकां धाडटात. तुमी वचून आमकां त्या आराधनांत आमकां त्या ब्रदरान आमच्या वयर माथ्यार दवरतना हात आमकां अभिषेक जाले. जर तर तुका अभिषेक जाला जाल्यार कोणाक सांगून येनाय. आमी सांगिना अभिषेक तो हांव अभिषेक तुमकां आमी सांगिना. डम्मी पुरा बोर्ड घालून जियेतात अभिषेक. जेजून काही म्हणी बोर्ड घालून जियेलो गे, जेजूच्या आपोस्तील काही म्हणी बोर्ड घालून जियेले गे ना. बोर्ड घालचो कित्याक? जण आनी मर्याद दिजे, जणांनी रेस्पेक्ट दिजे म्हणून. तुजे थंय जिवंत देवाचो आत्मो आसा जाल्यार जण रिस्पेक्ट दिता. तुवें बोर्ड घालून कोणी तुका रिस्पेक्ट दिना, नाटक करतात, रिस्पेक्ट दिल्ल्या बरी नाटक करतात. तूं बोर्ड घालनासतना नीज देवाचो आत्मो तुजे भितर आसा जाल्यार नाटक करिनात, बगर नीज रिस्पेक्ट दितात. ओ पयशे दिवन खंयचे बोर्ड घालून तुमकां जोडूंक जायना. हे सर्गींत हांव तुवें जोडीचे, देवात हांव जोडीचे, पवित्र आत्म्यात हांव जोडीचे, युनिवर्सिटीत हांव न्ही, बगर सर्गींत हांव तुवें जोडीचे, देवात हांव तुवें जोडीचे. देखून भावा भयणीनो, पती जाल्लो, पतीन जाल्ली, भुरगीं जाल्लीं, थंयसर थंय मर्याद दिनात गे तुमकां. कित्याक दिनात? तुवें बोर्ड घालाय. सर्गींत हांव देवाच्या आत्म्याची सकत तूं जोडून घे. देवान हर एक लागी मेळचे बरी केलां, कशें मेळची देवाच्या उतरांत हांव तूं केदाळा तूं घेताय, तुजी पतीन तुका विधेय जाता. हांवे बापाय न्हू पयलें पवित्र आत्म्या बरी जया, पवित्र आत्म्या घेया. तुमी पयशे दिवन भुरग्यांक बागोवंक जायना. मोबायल कार शिकोवन परत दिवन तुका तें बागोवंक जायना. तुमकां विधेय जायचे गे पवित्र आत्म्याक तुमी दिया. तुम्ही पहिले पवित्र आत्म्या बरी जाया. भुरग्यांपासून मागा, पवित्र आत्म्यापासून मागोन थंयसर करेक्ट करा भुरग्यांक. तवळ तुमची भुरगीं तुमकां विधेय जातात. तुमकां म्हळ्यार तुमकां न्ही, बगर तुमच्या भितरच्या पवित्र आत्म्याक विधेय जाता, तवळ तुमकां संतोष जाता. पवित्र आत्मो केवळ बोधन करूंक मात्र न्ही, बोधन करूंक गिफ्ट आल्या पुरो,
पूण त्या बोधनाक थंयसर मनशांनी विधेय जायल्यार तुका बोधन करतल्यार पुरो जायना बगर तुज्या भितर पवित्र आसाचें तशें तुज्या कुटुंबा जिवितांत बिझनेसांत काम करचे कडेन तुज्या जिवितांत देवाची महिमा देवाची व्हडविकाय पळयचें जाल्यार देवाचें नांव तुज्या तोंडांत असल्यार पावना जेजू म्हणलें नांव तुज्या तोंडांत असल्यार पावना उतरां कोत्ताल्यार पावना बगर तुज्या भितर देवाचो आत्मो जिवंत आत्मो आसूंक जाय. देखून पवित्र आत्म्याक जोडचें आमच्या जिवितांत मस्त गरजेचें जावन आसा आनी तें घेतल्या उपरांत नीज आराधक जावंक आमकां साध्य जाता. नाजाल्यार पोरणे सोडल्या बरी पोरणे कुसुल्लें काणयोन पोरणे काणयोन आमी अब्रामा देवारी निमगे म्हणून आमी कांतारां गायचे पडात. आराधन तुका आराधन बापा आराधन म्हणून आमी थंयसर आतां लावन आस्त उबारन आमी म्हणचे पडात. पूण जर तर तुज्या भितर जिवंत देव आसा जाल्यार म्हणून तुवें अब्राम जावंक पुरो इजाक असो देव याकोब असो देव म्हणून तूं आराधन करतना अब्रामान आराधन केल्ल्या त्या देवाक तूं कनेक्ट जाताय. त्या कनेक्शनान तूं स्तुती करतना आराधन करता आसतना तुका अनुभव येता तसो आशिर्वाद तुका येता तसो तो ती संतोष तुका येता ताचें समाधान तुका येता. ना जाल्यार आराधन करून कितें प्रयोजन. खंय वतात आराधन येता पाट येतना आराधन करतना कशें गेल्या तशें आयल्यात पाटी कितें चेंज आयलें. जंक फूड केलें आयलें गेल्लें तर जंक केल्लें जंक उलयल्लें जंक जिवीत जंक. सत जाणा जाया सत तुमकां सुटका दिता. सत देवाचे उतार जावन आसा देवाचे उतार प्रकार देवाचे उतार जाणा जाया सत जाणा जाया पयलें देवाचे उतार वाचा बायबल उक्ते करा. एक चॅलेंज जावन काण घ्या जायते पुस्तक वाचून घे कितें सकड आमी जाणा जाल्यार गे कित्याक हांवें देवाक सृश्टी केल्या देवाक हांवें जाणा जावन असो कित्याक जेजू क्रिस्ताक हांवें जाणा जावन असो. एक चॅलेंज जावन काण घ्या आज जावन तुमी चॅलेंज जावन काण घ्या. ही सकड सांगतात न्ही पळया बायबलान कितें आमी पळया तुमी पळोवंक वसा बायबला भितर तुमी पडतात. जर तर बांयत अशें तिळ्ळ्यार बॅलन्स चुकून आमी पडता पळया. जर तर तुमी देवाचें उतार पळोवन आनी तो देव खंय आसा म्हूण सोदूंक गेल्यार देवाच्या उतरान तुमी पडतात देवातें पडतात. तुमी देवातान आयला देवातें आयल्या उपरांत सस्नीक जिवीत बायबल वाचल्यार तुमकां कितें मेळटा म्हळ्यार सस्नीक जिवीत तुमकां मेळटा. यू वील फॉल इन लव विथ जीसस. बायबल इज फुल ऑफ लव ओशन ऑफ लव. वय तू केदारला मेडिटेट करताय यू वील फॉल इन टू लव ओशन ऑफ लव. देव मोग जावन आसा गॉड इज लव. तू खाल एक्सपिरियन्स करताय म्हळ्यार लव मोग अनुभव करताय पवित्र जाता तुजें जिवीत. धवळ करचें तें आराधन आत्म्यांत आनी सतान करचें आराधन जावन आसा. कंतार जिवीत सकड आराधन जाता नियम ना निंगी. कंतार गायचे म्हणून तू ना इंस्ट्रुमेंट घालीचे म्हणून ना आतांचे आराधन कालें आराधन. 4 किबोर्डिस्ट येतात थंयसर व्हडले प्रॅक्टीस करतात व्हडलो साऊंड घालतात ढाम ढूम करन सिंग करन वायब्रेशन करन ट्रान्साक व्हरतात. तदळा वणीत सोडटा थोड्यांच्या कुडींत वस्तुरूत आसना न्हिदतात उठतात. एक स्पिरीट तो होली स्पिरीट न्ही अनदर स्पिरीट मस्त स्पिरीट आसात मनशांक मस्त खुशी. आत्म्यान कितें चेंजीस ना. वर्शीप लिडर मागीर तुजे केस कट करूंक तुका गुतना तली जाण मागीर तुका येवना. पयलें बैल बरें एक वस्तूर घालूंक शिक तूं. तू कितें एक्स्ट्रा फिटींग करीचें म्हणून ना. तू कितें सारकें आसा तें सारकें घालनी. तू नातिल्लें तूं करनाका नाका जाल्लें पुरो फिट कर येवन देवाचें फिटींग ऑल्ट्रेशन कर न आमी येवन रावचें आराधन करूंक. तें करचें नाका बगर देवान कितें फिटींग दवरलां तें नीट जावन तें खंय सकड दांकीचें कशें आसाचें तशें येवन वर्शीप लीड कर. देवाच्या सन्मान कर
अत्म्यान आनी सतान तें कर. हें जायचे भाव भयणीनो. देखून आराधनाक नव्या पोरण्या आसल्ल्यांत नियम आसले आनी कितें आसलें, थंयसर पवित्र स्थान आसलें, मनशान केल्लें पवित्र स्थान आसलें. आमी आज नवे आसल्याची खंय वसाचे. आतां जेजू क्रिस्त खंय सांगता, जुआंवच्या वांजेलांत चॅप्टर 4 आमी कंटिन्यू वाचया. पूण खऱ्या आराधकांनी अत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो, येवन जाला म्हळ्यार समा असले आराधक बापाक जाय. देव आत्मो, देखून ताका आराधन करतल्यांनी अत्म्यांत आनी सतान ताका आराधन करी जाय. 22 वर्स आमी पळोवया. तुमी नेणा आसल्यात. आमी पळया जेजून तिका म्हळें, म्हजें उतार सतमान बाये, ह्या दोंगराक जावं जेरुसलेमाक जावं वसनासतना पळया खंयच्याय दोंगराक वसाचें म्हणना. जुदेवांनी थोडे दोंगर घेतले. थोडी म्हणटात आमी आराधन करूंक येता, त्या गुड्याक येता. तामिळनाडांत एक गुडो आसा, केरळांत एक गुडो आसा, कर्नाटकांत जायते गुडे आसात. थंय कितें आसा, थंयसर एक चर्च आसा, थंय आराधना करूंक येता. तुमी डम्मी म्हणून सांगता जेजू क्रिस्त बापाच्या आराधनाक नीज दोंगराक वचची गरज ना. दोंगराक नाका, जेरुसलेमाक वचची गरज ना. जेरुसलेमान कितें आसा, देवळ आसा. थंयसर जेरुसलेमाक सगळे संवसाराचो लोक येतालो देवाक आराधन करूंक. खंय खंय तावन येतालो लोक. जुदेवांची श्रेष्ठ देवाळ म्हणून, सोलोमन बांदल्ली ते देवाळ म्हणून. आतां जेजू क्रिस्त येजू देवांक सांगता कितें, हांगासर सांगता समार्या स्त्रियेक जेजू कितें म्हणटा, थंयसर सर्गींच्या बापाक आराधन करूंक पुताक तुका खंयच्याय दोंगराक वसाची गरज ना. खंयच्या जेरुसलेमाक म्हळ्यार देवाळाक, मनशान बांदल्ल्या देवाळाक वचची गरज ना. ते दोंगराक वचून वचोगी वसा, तुमी खंय वसयत. खंयच्या बिल्डिंगा भितर वचून वचोगी खंय वसयत, खंय वसयत. दोग वा ते सांगता म्हणटाना खंय आसा, थंय सकड तो आसा. देखून आनी मुखार नीज आराधन करचे, अत्म्यांत आनी सतांत आराधन करीचे. तुमी दोंगराक वचची गरज ना, तुमी मनशांनी बांदलेल्या देंपलाक वचची गरज ना. देखून फेमस चर्च म्हणून दुसरी खंयची चर्च ना, बिल्डिंग ना, चर्च बिल्डिंग ना. फेमस चर्च म्हणून एकच चर्च आसची, ती जेजू क्रिस्ताची कूड जावन आसा. एकच चर्च जावन आसा, फेमस चर्च जावन आसा, ती जेजू क्रिस्ताची कूड जावन आसा. थ्रू फेथ तूं जेजू क्रिस्ताच्या कुडीचे संड जावन आसाय. तर व्हडली चर्च कितें, श्रेष्ठ चर्च खंयची, पावरफुल चर्च खंयची म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचे कूड जावन आसा. त्या कुडींत कशें येवचें, भावार्था मुखांतर नवे जल्म सोडन जेजू क्रिस्ताच्या कुडींत तूं येताय. आनी त्या सभेक थंयसर पाताळ सक्ती समेत ताच्या वयर जैत व्हरूंक सकनांत. त्या कुडीच्या सैमान तूं आसाय गी, त्या सभेन तूं आसाय गी. पळय मनशाच्या खंयच्या बिल्डिंगाक संबंध जाल्लो मेंबरशीप जावन कितेंच प्रयोजन ना. तूं खंयच्या मिनिस्ट्रींत आसाय, प्रेयर रूमांत आसाय, ते प्रयोजन ना. जेजू क्रिस्त थंय आसाय गी. आर यू इन क्रायस्ट, दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. देखून देवाच्या आराधना खंयच्या दोंगराक जावं खंयच्या बिल्डिंगाक वचची गरज ना. खंय वसयत, तूं खंय वसयत, फ्रिडम आसा तुका. मनशां म्हणटात ह्या इगर सोडून दुसऱ्या चर्चाक गेल्यार तुका देवसार येता, शिराप येता म्हणून मनशां म्हणूंक पुरो. दुसरे कडेन गेल्यार तुमकां आशिर्वाद ना म्हणूंक पुरो. हे सकड मनशाचे, सैतानाचे एजंट जावन आसात. तांणी कितें सांगचें म्हळ्यार इनडायरेक्टली सांगचें, ह्या तावन ह्या इगर्जींत तिशीन गेल्यार थंयसर रिचार्ज करचें कशें, 10% म्हाका मेळना, आमच्या भुरग्यांक कितें कशें आमी पोसचें, हें सकट सांगचें. तांणी हें डायरेक्ट सांगिना, ते इनडायरेक्ट सांगता येतात. तुमकां जाणवाय नासल्या वरवीं तुमकां अर्थ जायना. वय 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 शिराप येता कोण ना, मागीर देवसार आयल्यार कितें कश्ट. देखून ह्यात बिल्डिंगांत रावया म्हणून तातूंत रावून त्यात नियमाक वळख जावन कैदी जावन सैतानाच्या अधीन जावन कितली जायती जाणां थंयसर क्रिस्तांव आसात. भायर या,
जेजू क्रिस्ताच्या नावान 7 जाणां जाया खंय तान भायर येचें म्हळ्यार ह्या एका सैतानाच्या कुतंत्रांतल्यान तुम्ही भायर या. खंयच्या बिल्डिंगांतल्यान भायर या म्हणून सांगिना, खंयच्या डिनॉमिनेशनांतल्यान भायर या म्हणून सांगिना, खंयच्या पर्टिक्युलर चर्चांतल्यान भायर या म्हणून सांगिना. बगर सैतानाच्या त्या बंधनात थावन आसात न्ही गी, ह्या एका पोटकिरी आराधनान तुम्ही जियेतात न्ही गी, ह्या रॉंग फेथ सिस्टमान तुम्ही आसात न्ही गी, थंय थावन तुम्ही भायर या. स्वताक या, सत विश्वासाक या. जेजू क्रिस्ताच्या त्या कुडींत एक जाया. जेजू क्रिस्ताच्या कुडी मुखांतर एक कूड जावन, एक सभा जावन हर एका भुरग्यांनी देवाक आराधन करा. एक सभा जावन आराधन करा. जिवितात जावन वैयक्तीक रीतीन साक्षीचे जीवित जावन आराधन करा. आणि तवळ तुमच्या आराधनाचे जीवित देवाक मेसवण्याचे जाता आणि देवाचो आशीर्वाद तुमच्या सभे वयर तुमच्या कुटुंबांतय सदांच आसता. तुम्ही एक आराधन करूंक जाता. प्रेज द लॉर्ड. ह्या घडये जेजूचे उतार म्हणटा तुजी कुडस देवाचें मंदीर जावन आसा. नव्या सोल्ल्यांत जेजून केल्ले व्हडले एक अद्भुत म्हळ्यार थंयसर सैतानाचे आलय जाल्ल्या, देवाळ जाल्ल्या म्हाका आसले हर एक सैतानाचे कुतंत्र धांवडावन पवित्र आत्म्याक दिवन म्हाका देवाचें मंदीर केलां. आज आमी आमची कूड देवाचें मंदीर जालां. देवाळाचें देवाळ कित्याक? देवाचें मंदीर देवाक आराधन करूंक. देवाक आराधन करचें मंदीर खंय आसा? तूं देवाचें मंदीर जावन आसा. तूं खंय वेताय गी, तूं सलचें जिवंत देवाचें मंदीर जावन आसा. तुका खंयचें एक मंदीर जायचें म्हण गरज ना, जीवनातलें मंदीर नाचें म्हण गरज ना. जिवंत देवाक आराधन करूंक एक जिवंत देवाळ देवान रेडी केला, तें तूं जावन आसाय. देव म्हणटा ते पाड करनाका, पियोवन मोसरान अंकारान सिनेमा पळोवन सिरियलां पळोवन तांचे विशयांत कंप्लेंट सांगून देवाचें देवाळ तुका तूं पाड करिनाका, सैतानाक तूं विकून दिनाका. एका वेळार ह्या कुडीत जावन कोणीय पाड केला जाल्यार, ही कूड पाड केला जाल्यार ह्या घडये दोळे दांकून पश्चाताप भोगया आणि देवा लागीं आमी बोगसाणें मागया. आमेन.